Giri giri giri. Habarabari biri biri shikara gari giri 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 shikadara gala gili gili. Hor rabarabari giri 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 ta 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 ra shararara. Shodana na na hala kala kala kili kili katara basi andara ra ra ra. Shedre kensi anti astra basi ora habala hawara bari giri biri biri. Holla barabari giri giri bisi kadala gala giri biri biri biri. Shedanda rabarabari kitiri kitiri kisi kiri biri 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 biri. Shikara barabara giri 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 shikatara baraba ho shikam barabara barabara giri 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 biri biri hara baraba. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. एक धाकटुले मागणे करूया जेजू दोळे बंद करूयात. स्वर्गीच्या बापा तुका हांव दिनवासता अर्घा दिता वाखाणटा बापा तूं जावन आसाय आमचो बोवाळतो देव जेजू तूं जावन आसाय सगलोस आमचे मदीं जियेताय सदांकाल आमकां तूं सदांकाल राखताय जेजू तुजो मिटमेर नासलेलो मोग तुवें आमकां दिलाय आनी तुज्या मोगा उदेशी आमकां तूं बोगसवण्या उदेशी आनी सगळें जें कितें आमकां कितें जाय पळय तें जेजू तूं तुज्या उदेशी जेन्ना आमी तुजेच तीर रावता तुजेर आमी पाती येता तुवें आमकां तुजी पदवी दिलेली आसा तुज्या स्वर्गीचें दायज सगळें तुवें आमकां दायजी केलेलें आसा आनी ताचे उदेशी जेन्ना तुज्या अमोलीक रोगतान तुवें आमकां विकती घेतल्याय आनी तुवें फारीकपण करून त्या खुर्सार जण एकल्याचें जें कितें आमकां आसलेलें नासलेलें आमकां आगोड जातालें आमी शिकता आयज 2-3 दीस जाले कितें जे तुजो मोग अनकंडिशनल लव जो मिटमेन नासलेलो कसलेंच कांयच तूं अपेक्षा दवरिनासतना तुवें आमचो मोग केलोय देखून ह्या संवसारान तुज्या स्वर्गीच्या बापान तुका तुज्या एकल्याच पुताक बापान तुज्या आमच्या बापान स्वर्गीच्या आमकां तुका तुजो एकलोच पूत आमकां ह्या संवसारान धाडलो कित्याक आमकां सगल्यांक जें कितें सैतानान संवसारान आमकां बांदून दवरलेली ताच्या बांदपासान आमी कसल्या वायटान जियेतालीं नाका नाका जालेलीं जशें आदाम आनी इवेन जशें तुका डिजोबे जालें तुका तुज्या आड गेलें त्याच वेळार सगलें पातका उदेशी तें स्वयं आमकां आमचे उदेश ताचे उदेशी आमचे भितर आयलें आनी तुका खबर आसली स्वर्गीच्या बापा तुका खबर आसली तुज्या पापाक खबर आसली की सगळें जें कितें कोणाचेच उद्देशी जायना पूण आपले उद्देशी जेन्ना म्हजो पूत संवसारान वचोन जें हांव धाडटां तें सगळें म्हजें जें मिशन तुका दिलेलें आसलें ताका जेजू तुवें तें अकम्प्लीश केलें आमचे उद्देशी जें आमकां कितें आसलेलें सगळें तुवें मुडासकट उपटून त्या खुर्सार व्हरून तुजें तें व्हड बलिदान जो मोग बोगसवणें आमकां केदींच कोण दिवं शकना ना आमची गोची ना आमची फॅमिली ना आमचे कोण कलिग्स ना आमचे कोण शेजारी पूण एकूच तूं जिवो देव जेजू आमी तुजेर स्थिर रावता तुजेर पाती येता तुका सगलो तुका दिणवासता अर्घा दिता वाखाणटा जेजू तूं म्हजो ताळो म्हजो आवाज म्हजी सगळी कुडी म्हजे सगळे कुडीचेर तूं म्हज्या मनसान उलय जेजू म्हजे सगळ्याचेर ताबो घे आनी जाय तशें तूं उलय हांव न्ही पूण तूं जावन तुजी उतरां तुजी शिकवण सगळे भाव भयणां आनी युट्यूबार आयकतात ताका सोंपेपणी आनी ताका जे फायद्याक पडटा आनी जे कितें कसले गांवकान आडमेड्यान आसात तांचे ते तुजे शिकवणे उद्देशी आनी ते सत्या उद्देशी तांकां सुटका तुवें आदी फुडेंच फाव केल्याय पूण तांकां खबर ना पूण जेन्ना हें सत तांच्या भितर आत्म्यान भितर वेता आनी तांकां सजवण मेवता त्या उद्देशी तांकां सदांकाल सासणाच्या सासणां जे जाणवाय आनी उतर आनी सत तांकां सुटका फावो कोत्ता जेजू ह्या मागणें हांव तुज्या बोवर त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोत्ता आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कशी आहात सगळीं? ब्लेस आहात. एकूच ब्लेस आहात न्ही वय ना कितले फावटी आमी आयकता कशी आहात ब्लेस थिंगा फूल स्टॉप आशिर्वादीत फूल स्टॉप मागीर फुडें कितें करपाचें मागीर चिंतूंक बसपाचें कितें करपाचें आतां हांवें ब्लेस म्हणलें आतां म्हाका ब्रदरीन विचारलें सिस्टरी जण एकले येता आमकां तोच प्रश्न विचारतात वय ना कित्याक आमी ना पूण आमच्या तोंडांसान पळयत आत्मा तुमकां विचारता तुमकां देकर कोत्ता खरीच तुमी आशिर्वादीत आसात ओ ना कन्फर्म करपाक तो आमी न्ही नाल्यार म्हाका तुमी म्हणशात ब्रदर आयलो सिस्टर आयली सगलीं आमकां कितें टेस्ट कोत्तात कितें आमी टेस्ट करना कोण कोणाक टेस्ट करपाक आमकां स्वर्गीच्या बापान अधिकार दिवंक ना आमकां फकत हिंगा तो वापरता ताचें उतर घेवन तुमकां सजमणे उद्देशी जें कितें आमी शिकल्या आमी शिकता अजून पासून आमी शिकता पळयत आत्म्या उद्देशी ती शिकवण जण एकल्याक आमी आशिर्वादीत म्हणटा खरीच काय आमी आशिर्वादीत
कितलीं जाणां म्हणटात आमी खरीच आशिर्वादीत. प्रेज गॉड. मागीर हिंगासून गेली, आतां कितलीं आमी आयलीं. प्रेज गॉड. वय आमची ती भूक तान कमी जायना. कित्याक? कंटिन्यू न्ही ब्रदर जुलियो. आमकां ती कितें म्हणटा ती आमी आमच्या कुडीक आमी सगळें भूक लागली, सकाळीं आमी नाश्तो केलो, वय वो ना. मागीर दनपारां आतां जेवण कितें दिलें, आतां 5 चाव दिते जावपाचें. आयज चाव ना, सॉरी प्रेज गॉड. म्हाका उडोरूच सांगलेलें हांच्यांनी की 5 चाव ना, डायरेक्ट सारकें जेवण सारकें रातचें. आमकां चड गरजेचें. आवय सगलीं म्हाका ही पळयतात, माय देवा आर्गांचें जूक. हांव बेश्टच तुमकां फोगाणा कोत्ता, ना जाल्यार म्हाका सगलीं पळयतात. ब्रदर कितें सांगता खरेंच कोत्तलो ब्रदर. आनी आमी जाणो पळयत वता जेन्ना आमकां फायरान वता तेन्ना आमी तान देन मन खावपाचें जेवपाचें न्हू, पूण देवाच्या उतरान जें कितें आमकां पळयत वता चलयता त्या प्रमाणे आमी चलता, वय ना. जेन्ना आमी खरीच आशिर्वादीत आसा आमकां कशें गमतलें. आमकां स्वर्गीच्या बापान सगळी ताची भोव व्हडली पदवी दिलेली आहा. पदवी दिल्या ओ दितलो आतां ना, दितलो म्हाका दिसता. म्हाका दिसना, कित्याक तुमी उलयता पळय तुमी. ना दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दिल्या म्हणूंक जाय. प्रेज गॉड. आमकां दिल्या. आमी ओस्कोतायेन जियेवपाक आमकां ही पदवी दिलेली आहा. आमकां आमी म्हणटा आशिर्वादीत ना. आमकां ताणें सगळें बोर देणें दिलेलें आसा. जें वयलें आमकां केदींच आमी ओस्कोतायेन कसलेच खोती हुसक्यान जावं कोण आमचे विरोध येता, आमकां कोण कितें कोत्ता, सो आमकां कोण कितें म्हणटा तें आमच्या भितर घेवपाचें ना. ताचो मोग जो एक सायडीन मोग आमी आतां शिकता न्ही आमी इतले दीस. तो जर मोग आमच्या भितर ना, आमी आतां गोंयकार आयकता न्हय, आमच्या भयणी एकूण कितल्यो आमी हिंगासर आयकता, जावं आमी खंय आमच्या घराण्यांत आमच्या घराब्यान देखून आमच्या फॅमिलीन देखून आतां आमी म्हणटा न्ही कितले आमी कशी भोगसोवपाची, जावं तांकां आमी कसो मोग करपाचो. आमकांच खबर ना आमच्या भितर आमच्या भितर जो स्वर्गीच्या बापान जो आमच्या पयत आत्म्या उद्देशी जेजू क्रिस्तान तो मोग, ताचो मोग आमचे भितर ओपून दवरला. आनी त्या मोगाचो वालोर जर आमी घेवन नकोत जाल्यार आमी कशें जियेतले. आमी आशिर्वादीत म्हणलें म्हण जायना. मोगाच्या भाव भयणांनो राग धरून नाकात, कित्याक आमी पडटा सकयल पडटा. आमी अशीं न्ही की आमी हिंगासर आयलीं रितीर केले, 1 रितीर केले, 2 रितीर केले, 3ऱ्या रितीराक आयलीं, 3ऱ्या म्हयन्यात 1 वर्स जालें, आमी आतां म्हणटात आशिर्वादीत आशिर्वादीत आशिर्वाद. तो आशिर्वाद घेवन आमी वेता आनी जेन्ना तायण्यो आडमेळ्यो येतात तेन्ना आमचो आशिर्वाद खंय वता. आमी आमच्या जिवितान अस्कोतायेन जियेता आनी दुसऱ्याकूय आमी आशिर्वादीत करूं शकना. प्रेज गॉड. हालेलुया. सारकें न्ही. हय, जर समज जो देवाचें उतर देवाचो पवित्र मोग जो आमच्या भितर ताणें आदींच फुडें आमकां वतून आमकां पयत साणीन बोल्ला, आमी आमकां पयत केला, ताचे कृपे उद्देशी आमकां सगळें मेवलां. त्या खुर्सार खेळोन त्या खुर्सार मरोन तो आमचे पासत दुर्बोल जालो आनी आमकां ताणें बोलीश केली. आमकां ताणें सगळ्या नितीवनपणान सगळे ताच्या देण्यांनी आमकां ताणें भरून आमकां सगळें जें आमकां ताणें दिलेलें आसा तें जावन आसा आमचें बेसांव. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो आतां आमकां कितले फावटी आमी आमच्या सायडीक कितें घडटा तें पळयना. कित्याक आमचें तें वातावरण थिंगासर सायडीक आहा तें बदलना. आमी म्हणटात आशिर्वादीत आशिर्वादीत देवाचो मोग सगळें आहा, रितीर कोत्ता, हें कोत्ता, येता वेता वेता वेता. हें म्हजें पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव शेअर कोत्ता. कित्याक म्हजे भितर आमकां जाता आमी ना न्ही. कितले फावटी आमी येता. आयज हांव हिंगा उबो आहा तो म्हज्या उद्देशी न्ही, म्हज्या सर्गीच्या बापा उद्देशी, पळयत आत्म्या उद्देशी. तुमी म्हणशात हांव कितें उलयतां तें म्हजें उतर न्ही, पळयत आत्म्या. जेन्ना आमी ताका आमी सगळें ताका येवकार दिता, तो आमच्या भितर आसा, ताका आमी स्विकारला आनी ताचेर आमी पाती येता. त्याच वेळार एक वेळ असो आसलो म्हाका, हांवें तुका म्हजी गोंयकी सांगल्या न्ही कांय वर्सां फाटीं, हांव स्कॉलान आसलो आनी आमकां एक स्कीट आसली आनी म्हाका बरें हें दिलेलें स्कॉलान ब्रदर कॉन्सर्ट आसलो आनी स्टेजीचेर परफॉर्मन्स करपाचें. 5-6 जाणां आसले आमी. म्हाका उलोवपाक दिलेलें सगलें आनी मायक घेवन आनी हांव बरो धोतेर पुडवें आनी हो केरळाचो हो कहो नाना तो जालो आनी मिश्यो बी म्हाज्यो मोठ्यो आसल्यो. आतां तरी बारीक केल्या हांवें. तुमी पयले आसले कितले जाणांनी व्हडल्यो मिश्यो आसल्यो न्ही, बऱ्यो मोठ्यो सगळे जाणां. तो म्हाका हो कहो म्हणजे म्हाका एक लँडलॉर्ड कहो केलेलो तेन्ना.
थिंगासोर आनी थिंगासोर येवंक जाय आनी म्हाका ती उतरां उलोवंक जाय आसली थिंगासोर. आतां सगळे गेले आनी म्हजो टर्न आयलो आनी मातशे वखतान म्हाका भायर स्टेजीर सावन भायर आयलो, हिंगा आयलो आनी फुड्यान पळयलो ना मातसो आयलो. येता थिंगा कुडू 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 सकयल हालता, धोती हालता, लोक हांसता सगळे जाण फुडल्यान सावन. तांकां दिसलें कितें हो भितर येवन हेच एक्शन करपाची. म्हाका कांयच वचूं ना, कितें म्हाका सांगलेलें तें देखून विसरलो, कांयच येना. म्हज्यो कोताय उद्देशी न्ही. आतां हांव कितें उलयतलो, कितें करतलो कांय ना, टुटू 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 करून हाडली. आनी टिचर सर म्हाका थिंगासान सांगता, टिचरी सांगता उलय उलय उलय, आयकोंक येता म्हटल्यार तोंडासान उतरां भायर सरनात. प्रेज गॉड. कित्याक लागून भिरांत न्ही. आतां थिंगा आयलो आनी हालता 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 आनी मातसो रावलो इशिल्यान तशिल्यान आनी झू करून भितर गेलो. झू करून भितर गेलो. पोत्तून म्हाका धुकलून घालो हिंगासाठी, वच वच वच. आतां येतलो आनी कितें करतलो. आयलो आनी तो म्हाका तंबाखू कसो बसो हें करूंक लायलो न्ही ऊ करून. आनी ते सगळे कासाबूस जाले. हो कितें उलयता, हेका उलोवंक सांगला, करता, उतरोच सुटना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उतरूच सुटना. थँक्यू होली स्पिरीट. म्हाका उगडास केलो होली स्पिरिटान, हें करून हें कर. आतां हांव उबो आहा हिंगा आनी मायक कडकडटा, मायक कुटू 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 कुटून दोनी हातींनी धरून भायर वचोन पोत्तून थिंगासरूच आयलो. आतां कितें जातलें. मागीर तो दुसरो भुरगो आहलो, ताणें उलोवपाक स्टार्ट केलें. म्हजें कितें आहलें तें थिंगासर हें जालें, सगलें जालें आनी जालें काबार जालें. कांयच ना. हांव करूंक आयलो एक, म्हजे भितर कितें आहलें तेन्नाय म्हजें सांगाता पयतो आत्मा आसलोच. आनी म्हाका तें केलेलें, पूण तेकून हांव शुअरींग जावन म्हजो बरो जालो. हें कोणाकूच गमोंक ना थिंगासर कितें जालें पळय तें. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका ताणें उलोवंक सांगलेलें, उलोवपाक ना, करून थिंगासरूच रावलो आनी ते आनी कुटकुट्टा टुटू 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 टू करून. तांच्यांनी सजमलें कितें सगळें भरलेलें वाचो हो पार्ट म्हणून, कडवड वाचो. आनी सगळीं ताया मारतात आनी खुशाल फ्यू फ्यू करून, खबरूच ना. प्रेज गॉड. त्या टायमार नेशनाचेरूच न्ही, ताका सुद्दां दिसलें कितें हाका तो पार्ट आसतलो न्ही. पूण तेन्ना आतां म्हाका गमता, त्या वेळार देखून जेन्ना हांव देवाच्या उतरान नासलो तेन्ना म्हजे सांगाता तो पयत आत्मो आहलो. प्रेज द लॉर्ड. सासणाच्या सासना ताणें दिलेलो न्ही, ताणें म्हाका कम्फर्ट केलो. जाल्यार ताणें जर आयज करूंक नासलो जाल्यार हांव थिंगासर बरो आसतलो आहलो. एक फावट भितर गेलो, पोत्तून आयलो. तांकां दिसलें कितें हाका दिसता कितें तरी आसतलें, हालोवन पोत्तून धांवून येता, सगळीं हांसोंक लागलीं. आनी तेच एंटरटेन जालीं थिंगासर आनी बरी स्कीट जाली. प्रेज द लॉर्ड. एकदम सगल्यांनी ताळयो हाली, सगल्यांनी जाय करून. आतां म्हाका गमता तोच पळयत आत्मो जेन्ना म्हाका आतां यूज करता तेणें त्या वेळार सासणाच्या सासना कितले फावटी हांवें कितले फावटी म्हजी गोवायकी दिलेली आसा. हांव कसो कसो मरोन पडलोलो एक धाकट्या भितर. कित्याक ताचो तो अनकंडिशनल लाव, ताचो मोग म्हज्या आदीं फुडेंच ताणें 2000 वर्सां आनी 2000 वर्सां 25 वर्सां ताणें आमकां लायफ इन अबांडन्स सगलें ताणें आमकां फुकोट देण्यांनी दिवन. त्या वेळार जो तो म्हजे सांगाता आसा, तूं जण एकल्याच्या संवसारान जण एकल्या सोय ना, तेन्ना म्हाका वळोवंक नासली. जेजू म्हळ्यार जाण आहलो पूण इतलो डीप नासलो. आहलो, वेतालो, म्हजे सगळे फ्रेंड्स आसले पळय ते सगळे आजून देखून म्हणटा तूं बरी आमची क्रिस्तांवाची भाशा उलयताय मरे. हांवें म्हणलें देवाचें देणें, तूं हिंदू जावन म्हणूंक लागलो बरें उलयताय मरे, सगळे परफेक्ट. गमो ना. काल म्हजो भाव येतालो. प्रेज गॉड, हालेलुया. काल म्हजो भाव, आमचो नवो भाव येयला हिंगासर, तो सरप्रायज जालो. प्रेज गॉड. कितें रे? तो पळयपाक उरलो. कितें सांगताय रे? हांवें म्हणलें वय रे, तरी पळय लायव्ह आहा तो, पळय कितलो खुशाल भरीत आहा तो. 2-3 दीस जाले आयज इतलें हें करून. तो म्हणटा अरे हें कशें जाता? देवाचें कशें, ताचे येवजणे प्रमाणे आमच्यांनी कांय करूंक जायना. म्हजे अस्कोताय उद्देश हांव कांयच करूं शकना. ताणें त्या वेळार त्या टायमा सावन हो तो सासणाच्या सासना. आनी तुमकां दिसता म्हाका ताणें लायफ इन अबांडन्स शॉर्ट लायफ दिला ना, लांबावक दिलां. जी हांवें केन्ना देखूंक ना, पळोवंक देखून ना म्हज्या उक्त्या दोळ्यांनी. ताचे कित्येक पटींनी ताणें आदी फुडें. तेन्ना म्हाका आतां गमता ते कित्याक सुपर नॅचरली ही गोवायकी म्हाका तें उतर आतां म्हाका पळयत वचम्यान देकोर गेलें त्या टायमार. आनी ताचे उपरांत मागीर कितलें हें जालें, कितें केलें हांव कोत्तालो. इवन आमची ड्रामा, शॉर्ट ड्रामा, मागीर ताचे उपरांत जालें म्हजें हें करून.
ड्रामा कोत्तालो कितें कितें कोत्तालो हें करून, पूण बरें आसलें, सगळें बरें आसलें. एक देखून स्कॉलान म्हज्या न्ही स्कॉलान हांव तुका म्हजी गोंयकी सांगता, जे आमचे म्हजे मदें हांव एकूच असो, हांव आनी एकले चेडूं आहलें, दोगां जाणां आमच्या स्कॉलान. फ्रॉम 5th till 12th स्टँडर्ड आमचें सगळें वेतालो हांव. प्रेज गॉड. इतले सगळे भुरगे मस्ते आहले, सगळे भुरगे एकान एक. शिकपाकूय हें कितें आमी आसताले वयर सकयल जाताले, पूण सदां फ्रॉम 5th स्टँडर्ड टील 12th स्टँडर्ड सगळ्यांनी म्हाका सगळे कॅरेक्टर सर्टिफिकेट, बेस्ट कॅरेक्टर सर्टिफिकेट्स म्हाका आनी त्या चेडवाक दोगांच आमचे क्लासीन. आमी पास जातालीं, फुडें वतालीं, थोडे कितें डिटेन जाताले, उत्ताले हें करून. पूण आजून देखून केन्नाच खंयच्यो टिचरी मेवता बेस्ट स्टुडंट्स, बेस्ट हें म्हणून म्हाका हें कोत्ताले. कोणा उद्देशी मेवले ते म्हाका? होली स्पिरीट. म्हाका खबर नासली कितल्यो म्हजे कडेन बरें हें बरें. आनी केदीस हांव एक वेळार एक पावट टिचरीचें पर्स क्लासीन उरलें टेबलाचेर, आनी हांव बसलोलो, आमी आहले दोग जाण बसलेले, ताची आहली टिचर गेली, घरा गेली. कावा जाता न्ही 1:30 देडाक आमकां अशें स्कॉल सुट्टाली 1:30-2. आमी केन्नाय बसताले हिंगासर. पर्स आहली आनी एकलो भुरगो आहलो, आनी एकलो भुरगो आहलो, एक चेडो आहलो थिंगा, तो नाशिको तो थिंगा ताणें पळयलें दिसता. आनी आमी क्लासीन आहा न्ही, आमकां खबर ना. हांव उठलो आनी कितें तरी हांव नोटबूक बरोवन आमकां दिलेलें होमवर्क. हांवें म्हणलें व्हरचोन टिचरीचे पळय जाल्यार थिंगासर पर्स. आतां कितें जावंक फाव, पर्स आहा न्ही. आनी तेन्ना केन्नाच आजून पासून हांव नको आहलो, कित्याक म्हाका देवान ताचे आदींच सगळे देण्यांनी, बरें देण्यांनी, कसलेच वायट विचारांनी आयज देखून, तेन्नाच्यान आयज आनी ह्या फुडें केन्नाच हांवें कोणाचें अशें पडलेलें देखून उखलून दिल्या, पूण केन्ना चोरी अशी करूंक ना, केन्नाच आयज देखून. नाजाल्यार ते पर्स आसता न्ही, थोडे हें कोत्तात. आनी कोणाच्यान सांगलें? आनी त्या टायमार CCTV कॅमेरा फुटेजीस बी कांय नासले. कोणें वेलें कितें केलें, खंय गेलें, कोणाक खंयसरूय पावताले. वय ना आमच्या स्कॉलाच्या टायमार, त्या टायमार आहलो CCTV कॅमेरा ना न्ही. पूण देवान आपल्या व्हड देण्यान, मोगान, आनी जें कितें आमकां खालतीकायेन जियोवपाचें, कोणाक वायट करपाचें न्ही कितें, तेन्ना सावन जाल्लें. आनी कोत्तालो हांव, ना अशें ना, पूण अशें न्ही की जेन्ना तें पर्स घेतली आनी हांव ते टिचरी कडेन वचोन घरा व्हरोन ताका दिलो. कितलो जाला टायम? 2:30 जाल्या. आमी थिंगासर बसले, 2:30 जाल्या, आनी टिचर निकती न्हिदोंक वचपाचें. बेल जाली. कितलो बरो चलोन गेलो, एक अरावंड एक 1/2 किलोमिटराच्या वयर, म्हणजे विचार कर, चलोन. तेन्ना सायकल कांय ना, आनी देनपारचें बॅग लायलां आनी चलता हांव. पर्स घातल्या हातून, म्हज्या हातून गेलो आनी चल्लो. सारकें गेलो थिंगा, टिचरीची बेल मारली आनी थिंगासर पावलो. 3:15 कितें तरी बेल मारली, टिचर भायर आयली. आनी ब्रदर 6th स्टँडर्ड आसलो तेन्नाच व्हरोन टिचरीक दिली. टिचर सरप्रायज घेतली, थँक्यू म्हणलें. म्हाका टिचर दिताले पयशे. हांवें म्हणलें नाका टिचर, आय डोंट. म्हाका नाका दिले आनी हांव आयलो. दुसरे दिसा एसेंब्लीक सगळे टिचर बी आहले न्ही, सगळे आसतात आमचे सगळे. म्हाका हाडलो आनी टिचरीन म्हाका सांगलें, दिस इज द ऑनस्ट स्टुडंट, वन ऑफ द ऑनस्ट स्टुडंट्स. He is the honest student. Yesterday I left my purse in the classroom. So he brought my purse all the way, walking so far, came 3:15, 3:30, he reached my home and he handed over the purse to me. So हे कोणाचे देण्या उद्देशी? पवित्र आत्म्याच्या उद्देशी. म्हाका खबर नासली इतले हे कोण आमी कश्यो करूंक येता. आमी आतां तुमी सांगात, त्या संवसारान देखून आसात लोक, आसात वा ना, तांकां तें देणें दिवंक ना? आसा, पूण तांकां खबर ना. ते अननेसेसरी. जेन्ना आमकां देवाच्या उतराची सोजमण, जें कितें आमकां जेजू क्रिस्तान त्या खुर्सार मरोन कितलें ताणें व्हड तें देणें आमकां दिलेलें आसा, तें आमी अनुभवलें. त्याच्या वेळार आतां म्हाका गमलें ताचे उद्देशी जें म्हजे भितर आसलें सगलें ताचे उद्देशी, ताची योजना न्ही. आमी सकाळीं पळयल्या न्ही, ताणें आमकां वेंचून काडलें, ताणें आमकां चूज केलें. आयज तेन्ना ताणें म्हाका हें करूंक नासलो. कितलीं वर्सां हांव कसलो एक्सिडंटान आसलो, गाडये पोंदाक पडलोलो, एक्सिडंट जालोलो, म्हज्या दोळ्यांक मार बसलोलो, गाडयेचेर पडलोलो, कितले कडेन पडलोलो, असो पडटालो खूब कडेन. तरी आसतना म्हजो देव पळय सर्गीचो बाब, कितले एक्सिडंट थोडे फावटी सांगना म्हाका. देवाच्या उतरान येवच्या पयलो कितले फावटी, थोडे फावटी न्ही, इतलें. ती ताची योजना आसली. आनी देखून आयज ताणें म्हाका हिंगासर उबो केला, ताच्या आदारान, ताच्या बळान, ताच्या शक्तीन. ताका जाय आसली ताचे योजने प्रमाणे म्हजी गोंयकी दुसऱ्यांक आनी हेराच्या जिवितान
हांव कसो म्हजे त्रास काडून गेल्लेलो पळय, काडटालो, कशें जियेतालो, कितें कितें कोत्तालो, सगळे जिवितान आमच्या दर एकले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून जेजूचो अनकंडिशनल लाव, तो मोग आमचे भितर आसा. त्या मोगा उदेशी कितलेंय आमच्या आडमेळें येवं, जेन्ना आमी स्विकारून घेतला आनी तो मोग घेवन आमी चलता, त्याच्या मोगा उदेशी, ताच्या बळान, ताच्या शक्तीन, ताच्या सगळें जें कितें ताचें सर्गीचें देणें ताणें आमकां फावो केलां, ताचे उद्देशी. देखून आयज आमी म्हणटा न्ही, आमी कितले घरांनी आतां पयले आमी न्ही घोराब्यांनी एक घो आनी बायल, आमी एग्जाम्पल मोस्ट हें म्हणटा कॉमन म्हणटा ते एक बायल आनी घो, ओ जावं कोणाचे फॅमिली भितर कितलो एकवट आसता आयज काल, देवाचें उतर ना जाल्यार. आमी म्हणटा हिंगासर न्ही आशिर्वादीत, पूण ते आशिर्वादीत आहात. कितले जाणां आमचे सायडीक ना, आमचे कुशीक ना, कितले जाणांनी म्हाका सांगा, हांवें पळयलें म्हजे व्हड व्हड मिलाग्री त्या जिवितान कोणाचे कितें आडमेळे आसलेले, कोण नाका जाल्लेले झगडटाले सगळे हांवें पळयले. हिंगा बसोन देखून थिंगासरूच बसोन तांचेर आशिर्वादीत घालून. जेन्ना सकाळीं आमी आयकलां न्ही, जेन्ना आमी दुसऱ्याक आशिर्वादीत कोत्ता, जो मोग म्हजे भितर आसा, जो आशिर्वाद म्हजे भितर आसा, जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ता उद्देशी, पवित्र आत्म्या उद्देशी दुसऱ्याक आमी आशिर्वादीत कोत्ता, तेन्ना तो आशिर्वाद पोत्तून सुपर नॅचरली जेजूच्या योजने प्रमाणे, ताच्या आशिर्वादा प्रमाणे पोत्तून आमकां मल्टिप्लाय जावन येता. हें कित्याक हांवें हें पळयलां म्हज्या जिवितान सगळें. आयज देखून कंटिन्यू पळयता, एवरी डे एंड नायट. प्रेज गॉड. आमी आमचें सगळें कितें कोत्ता, भोगसणे उद्देशी, जेजू क्रिस्ता उद्देशी, ताच्या मोगा उद्देशी जेन्ना चलता, तो मोग घेवन आमी खंय चलोवं शकता. सासणाच्या सासणा न्ही, सगळ्यां रात दीस उठ्ठा बसता, वयो ना. प्रेज गॉड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सगळीं जागी आहात ती म्हणत हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस, थँक यू. God bless. God has blessed you. Praise the Lord. Brother, Psalms 86:15. म्हज्या जिवितान हांवें पळयल्या, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या जिवितान हांवें म्हज्या घोवायकी खूब आजून पासून आहा, चालू आहा, आनी सासणाच्या सासणा त्यो कंटिन्यू आहा. कित्याक आमचो ब्रदर जुलियो जसो तो ताचे जिवितान तो कितें कोत्ता, आख्खी रात दीस हिंगासर पळयता, तो आख्खें हें कोत्ता, कितें चालू आसता ताचें देवाचें उतर. फाटोडेर 3-4 देखून उठ्ठा. येस ब्रदर, प्रेज गॉड. कित्याक? Psalms 86:15. आमी चुकी करना, कोत्ता, पूण चुकी करून आमी त्यो चुकी आदारल्या, आमी केल्या, पूण आमी त्यो चुकी आमी मानून घेवन आमी पोत्तून जें कितें आमच्या जिवितान आमी घडटा तें आमी मानता आनी चलता त्या उद्देशी. आमकां जायना न्ही, आगोड जाता. बट यू ओ लॉर्ड, अ गॉड ऑफ कंपॅशन अँड मर्सी, slow to anger, slow to get angry, and filled with unfailing love and faithfulness. Brother, MP gal mache. Praise the Lord. But you, O Lord, are a God who protects and is merciful and gracious, slow to anger, and abounding in loving kindness and truth. Praise God. कितें म्हणटा? O Lord, our God, who protects and is merciful and gracious. Sister, कोंकणीन मातशें वाचताय. पूण तूं सायबा दयाळ आनी कालकुटीचो देव, तुजो राग रोकडोच चडोना. प्रेज द लॉर्ड. एक वेळ सिस्टर, कसलो मोग? खालती कायेचो, काकूत कायेचो. ताणें आमची काकूत केल्या, वय जण एकल्याची काकूत केल्या. कोणाची करूंक ना. म्हाका हात वयर करात.
ब्रदर केल्या आमचे काकूत? येस, शुअर. होय, प्रेज गॉड. कित्याक काकूत केल्या? आमकां नासली, फावो नासली, वय हो ना. आमी पेल्याक दुखयला, सायडीकूय आमच्या घरान नाका जालेले केल्या, चुकी केल्या. तो चुकी मानून घेवन आमी ते चलता काय? तुमीच विचार करात. आमचो स्वर्गीचो देव म्हणटा आमी आपूण तुका आपल्या उद्देशी सगळें खालतीकायेन सस्तीकायेन आपूण तुका मोगा उद्देशी म्हजी दोयाळायेन, दोयाळाय म्हणटा न्ही, दोयाळायेन तुका आपूण सगळें म्हजे उद्देशी तुजे तुका जसो आसलोय तसो तुका हांवें म्हजे भितर ओडून घेतला. जण एकल्याक, म्हाकाच न्ही, जण एकल्याक. इवन धाकटुलो भुरगो देखून, ताका सोजवण ना देखून ताणें ताका वेंचून काडून सगल्यांक ताणें केला. जेन्ना आमी आमच्यो चुक्यो, आमी खूब जायते फावटी चुकी करता, कितले फावटी एकामेकाक आमी सॉरी म्हणटा. म्हजे पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगता, केन्ना केन्ना जाता म्हजे आनी मिसेसीचे, पूण आगोड जाता. पूण मातशें तर मागीर गेले, सोडून गेले. आमी दोगांय उरलय, सोडून गेले. चड हें करून ना, सॉरी, चल बरें जाता. जाता प्रेज गॉड. जाता ना. आतां तुमी म्हणटात जाता, पूण पयले आदी आनी आतां संवसारान नदर मातशात जाल्या. वय जाता, कितले नदर मारात तुमी. दोय एकटे करात आनी पळयात तुमच्या सायडीक, तुमच्या शेजाऱ्याक, तुमच्या आमचे कोण फॅमिली भितर आसा वा ना. घोव बायलां मदीं येना, वय हो ना. मातशें आमी सॉरी म्हणटा. कशें सॉरी म्हणटा? बेजाचेर, वय जी बेज आसता पळय, वयल्या वयर भितर आमी उडकी मारता, खोलाय पळयता. केन्ना आमी खोलाय पळोवंक शकता? जेन्ना जेजून आमकां तो आपलो मोग दिला, ताणें आमकां ताणें तो जो मोग दिला, भितर घाला, ताचे उद्देशी जें खुर्सार खिळोवन ताणें जें कितें आमचें आसलें तें अदला बदल करून ताणें आमकां तें बोर तें देणें दिलां दुसऱ्याक वचोन आमी मोग करपाक. जाता आमचे कडेन आगोड? सॉरी, जाता? कित्याक आगोड लागता आमकां? भितर कितें आसता आमचें? कोडसाण, मेवसाण, राग नाका जालेलें हें खंयसान घेतलें आमी? सैताना कडसून घेतलें भाऊ, सारकें आहा. पूण खंयसान? संवसाराचे दास्तीक न्ही. जें कितें कोणें सांगलें, कितें केलें, जावं समज आमचो पेलो, जावं आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या सायडीक तो कितें तुका उलयता, तो तुवें व्हडलो दोंगर करून घेवन भितर खंय घालय. मागीर आमच्या तोंडांसान भायर कितें सत्तलें? जेजू जावन समज सोमी आनी दोनी, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, तुवें म्हाका बक्षोणी दिलाय, तुजो मोग केलाय. त्या मोगा उद्देशी जे तुवें त्या खुर्सार खिडोवन तो मोग म्हजे भितर ओपून म्हाका तुवें बोक्षिलाय संपूर्णतायेन, भितर कांयच दवरिनासतना नित्तो मोडा सकट उपटून नाका तुवें सगलो नित्तो केलाय. आनी त्या देण्या वरवीं हांव जियेतां आनी हांव ह्या भावाक भयणाक म्हज्या बोगसयतां. हो जावन आसा आमचो मोग. जेन्ना आमी अशें उलयता, जाता आमकां जायना न्ही. आयज काल संवसारान तें चल्लेलें. आतां तुमी हिंगा देवाचें उतर आयकतात, येतात, सगळें मोग करूंक शिकतात, पूण तरी आसतना हांव गॅरंटी सांगता, घरा वचून जायना आमकां? राग येना? येता. कित्याक? ही तरी आमचे भितर कितें तरी, इल्लें तरी कितें जेजू क्रिस्तान मिस्ता सोडून दिला, वय ना? ना जाल्यार इल्लें तरी भितर आमच्या कित्याक उत्ता तो तें संपूर्णतायेन कित्याक नश्ट जायना, मोडोन तुटोन वचना? आमी देवाचो सारको मोग जो दिला ताका आमी अनुभवना. ताचेर आमी ताची काकुती उद्देशी ताणें काकूत केल्या, सगलें ताणें ताचें बेसां आमचे भितर घालून आमकां ताणें दिलेलें आसा, ती आमी आगोड जाता मानपाक. ताका आमी एके सायडीन कोत्ता आनी कोणेन कितें आमकां दिलेलें बाचाबाचीचेर ताचेर आमी वयर करून आमी सगल्यो ओड गुन्यांवकारी जाता आनी आमी चुकी कोत्ता. त्या चुकी उद्देशी ते आमी पळयता, नाका जाल्यार भितर घाला. जेन्ना आमचें तें देवाचें उतर मोग भितर घाललो आहा, जेन्ना जशें आमी म्हणटा न्ही सदांकाल, केन्ना आमी भितर कशें वेतेले? जेन्ना आमी देवाचें उतर घेवन, देवाचें उतर आयकोन भावार्थ कसो येता? आयकोन आनी आयकोनूच जालो?
कोन्यांनी पाळोन जालो आतां हांव येता हिंगासर हिंगासर रितीराक वचोन आयलो जालो आनी मागीर फुडल्यान कोण आयलो ठाटाक करून एक्सिडंट आं फुडल्यान कोण तरी येता तुज्या फुडल्यान खंय तरी केन्ना तरी तुका हें जालोलो टाण करून त्या टायमार ठाटाक जें कितें हिंगा घेवन गेलेले थिंगासरूच ओगडयले हां आनी म्हणटा ना जाता इजी उलोवपाक इजी कोंड्यान घालपाक इट्स व्हेरी डिफिकल्ट म्हजें पर्सनल एक्सपिरियन्स केन्ना केन्ना जाता आतां देखून जाता ना न्ही ना म्हणनाकात ना म्हणप म्हणजे कितें म्हाका सगळें खबर आहा प्रेज गॉड वय वा ना आमी जेन्ना ना म्हणटा न्ही तेन्ना सगळें म्हाका खबर आसा आनी हांव कांय मिस्टेकी करना मिस्टेकी केल्यो जर देखून जाल्यार मागीर म्हाका म्हज्या तोंडासान उतरां भायर सरलेलीं येता तुमकां उगडास अरे ब्रदरीच्या तोंडासान पयत वतम्यान आमकां दिलेलें हें उतर कितें सांगलेलें येतलोच एक पावल 2 पावल भायर सरतना फुडें खंय घरा कडेन वेताना आसतलोच मागीर कितें करतले तीच मिस्टेकी करता न्ही आमी तातूंतच वेता थिंगासर आनी आमचे भितर मोग द्या जो सर्गीच्या बापान आमकां आपलो मोग आमचे भितर ओतयला तो मोग खंय आहा येवशिल्यान गेलो येवशिल्यान व्हांवून गेलो कांयच ना ताचो वालोरूच कांय ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जसो ताणेन merciful and gracious, slow to anger and abounding in loving kindness and truth. ताचो मोग कितें कसलो एकदम खालती कायेचो दयालायेचो मोगान ताणें आमकां सगलें आनी कितें आहा ताचो राग कसलो स्लो ताणें शिकयला स्लो पूण आमी कहो जाता आमचो फाटाक जाता न्ही शिरवो तायट जाता वय ना कित्याक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक आमी तीच मिस्टेक करता न्ही आमी हाचेर जर आमी सारको फोकस करून हातून जर भितर रिगोन रावत जेजून भितर रिगोन रावत जेजू आमचे सवय आहा तो आमी स्विकारून घेवन चलत जाल्यार आमकां कोण आमकां तो आदार दितात ताचे फुडें कितेंय कसलें येत जाल्यार ताचे वयर उबारून पळयत आत्मो ताचेर आमी नियाळटा पळयत आत्म्याचो आदार घेता आनी ताचेर नियाळटा आनी ताका सांगता पळयत आत्म्या उद्देशी जेजू तुज्या मोगान जो तुजो मोग आमकां दिलेलो आहा पळयत आत्म्या उद्देशी हांव तुका दिनवासता आर्गां दिता वखणटा कितेंय आसूं म्हज्या मुखार दिसता म्हाकाय आमकां कितले पावटी जाता म्हाजें आमकां हिंगासर आमकां येना आमकां तायणे येतात आतां देखून काल देखून फाल्यां देखून आसतलें पूण आमकां शिकयलां कशें कितें आहा चुकी करून आमी रिपेंट जावपाचें गरजेचें तातूंतच लावपाचें पोत्तून लावपाचें आमकां कोणें कितें केलें थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां एक उदाहरण घेवया आतां एक कोणूय एक बायल आनी घो काजार जावच्या पयलीं ती एकवटान आसतात वय ना म्हणजे एक फ्रेंडली कॉलेजीन गेले आमची आहली फ्रेंडां कॉलेजीन वेतात हे कोत्तात खंय वेतात सगळें आहा मागीर कितें जाता आमची फ्रेंडशीप क्लोज जाता आमी बावंड जाता वय ना फ्रेंडशीप जाल्या उपरांत जायना सिस्टर आतां हांव आनी तूं आतां आमी तुमकां कितलो त्यो वळखता आतां तुमी आमी स्पिरिच्युअल सिस्टर्स वय ना आमचें आतां बॉन्ड स्ट्रॉंग जालें कशें जालें आमी जर केन्ना आमी एकामेकाक मेळोंक नासलीं आमी सगळीं भाव भयणां जाल्यार आमचें रिलेशन घट जातलें आसलें ना कित्याक आमी एकामेकाक वळखना न्ही वळखोचें नासलीं जेन्ना आमी हिंगा येतात देवाच्या हाजीरपणान आसता सगळे हिंगासर येवन आमकां हिंगासर देव आनी जेजू क्रिस्त ताचे उद्देशी पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां शिकयता एकामेकाचो मोग करपाक आनी त्या मोगा उद्देशी ताच्या मोगा उद्देशी आमी एकामेकाचो मोग करता कसलेंच कांय अपेक्षा ना कित्याक आतां तूं आतां हिंगास येता हांव येता हिंगा आमी प्रिचींग करता तुजे कडच्यान म्हाका कितें मेळटलें म्हजे कडच्यान तुका कितें मेळटलें ह्या हातून न्ही पूण जें आमच्या तोंडांसान पवित्र आत्मो कितें शिकयता तें शिकोवणे उद्देशी आमकां सर्गीच्या बापान आपल्या मोगान आनी आमकां भाव भयणाच्या रिश्त्या नात्यान एक करून दवरला आतां आमी कितलीं कोणूय आमची ओड धाकटी ओड आसली आमी सिस्टर म्हणटा एक्चुअली आमची ग्रॅनी हें करून आमी ताका सिस्टर म्हणलें म्हणून तांकां कितें हें जाता ना न्ही कित्याक ती स्पिरिच्युअली व्हडली देखून आसलें जाल्यार आतां आमचो ब्रदर जॉन्सन व्हडली देखून ताका पापा करता स्पिरिच्युअल पापा कित्याक
सुर्गीच्या बापान ताचे उद्देशी आमी शिकता वय ना ताका कितें आमकां तो ताचे उद्देशी तो पवित्र आत्मा आमकां शिकयता कितें करपाचें मग ताचे संत उत्तर सगळें ताचें आमकां शिकोवंक मेवता. त्याच भाशेन जेजू क्रिस्तान आमकां जोडणें केल्या. आतां हांव आनी तूं एक मेवले आतां आमकां कितें जालें आतां केन्नाय ब्रदर मातशें आमी एकामेकाक फोन करून हेल्प करूं शकता वय ना शुअर गॅरंटीड. कित्याक आतां तुय देवाच्या उतरान आसा वाडलेली आसा आमी देवाच्या उतरान वाडटा जोड आमी शिकोवणें सदां काल आमी शिकोवणें शिकता आनी कोत्ताय आमचें रिलेशन तो हें घट जाता. आतां सेकेंड दुसरी गोश्ट आतां ही दुसरी गोश्ट दुसरें आमचें रिलेशन एक फ्रेंड एक चेडू आनी चेडू. प्लीज सॉरी आं केन्ना कोणें कितें हें जालें जाल्यार एग्जाम्पल आं नाजाल्यार म्हणशी तुवें हें करून हांव एग्जाम्पल घेवन आमी फुडें वचया. परमिशन आहा न्ही एवरी वन वय ना कित्याक आमी शिकता कित्याक ना जाल्यार हांव फुडें आमी दुसरें हें घेवया. कित्याक आमकां शिकपाकूय बरें गमपाक बरें आमचे विचार आनी आमी कशें चलता आनी आमी खंयसान तुटोन पडटा पळय ती. कित्याक म्हजो एक फ्रेंड आसलो आनी ताचे जिवितान ताचें सगळें ऑलमोस्ट जाल्लें सिवील रजिस्ट्रेशन सगळें जालेलें काजार जावपाचें आसलें आनी थोडे दीस जाले आनी ह्या चेडो भायर वचपाक आहलो लंडनचो ना नॉट लंडन अमेरिका अशेंच हय. सो तो भायर वचपाक आहलो आनी सगळें जालें. आतां कितें करपाचें आतां काजार रजिस्ट्रेशन सगळें करून दवरलां आतां काजार न्ही आनी ते 8 दिसांनी वचपाचो हो म्हणटा आपल्या कडेन येना. सो ताणें कितें केलें त्या चेडवाक आमी तेच्या मायपाक सांगलें ओके आमी काजार जाता आनी हांव भायर वेता. सो भायर वेता अशें कोत्ता कोत्ता तांचें काजार जालें सगळें जालें भायर वचपाचो. एक वेळ असो आयलो की ताच्या कोणेन तरी ताका कितें तरी तांचें एका करून कोणेन तरी ह्या भुरग्या बद्दल कितें तरी ताका ताचे बायलेक आतां काजार सगळें जालें न्ही ह्या भुरग्याचे बद्दल ताणें कोणेन तरी येवन कोणें कितें सांगलें अहें ताचें कितें तरी अहें हें आहा. सो बेटर बी केअरफूल आं. तो हें कोत्ता थिंगा वता एक्चुअली पळोवंक गेल्यार कांयच ना. आतां म्हाका सांग हें बॉन्ड आसा तांचें रिलेशन आहा सगळें आहा कोण येता आनी फूट घालता. जो मोग सगळें करून बरे पांयान सगळें बरें जावपाचें आसलें आतां कितें जातलें ब्रेक न्ही आतां सगळें पिड्यार जावपाचें हयसर आहा न्ही. बरें सगळें आसलेलें सगळें जालेलें सगळें करून जालें आतां फुडें कितें जावपाचें सगळें आमच्या मुखार आतां कितें पाड न्ही. सो मागीर कितें केलें ताणें कोत्ता तें हें करूंक लागलें आपणाक तुजे कडेन काजार नाका डिवोर्स हें तें आपणाक हें कर तें कर. ताची मायचे सायडीन ताची आंटी आसली ती ताका सजमयता कितें कोत्ता हें कोत्ता माय नासली ताची पांय. सो ते चेडवाक सजमयता हें करून म्हणजे एकल्या वडून कितें घातल्या उपरांत कशेंच उजो पेट्टा. एक धाकटुली काडी न्ही एक उत्तर कोणाच्या जिवितान कशें घालून थिंगासोर जें बरेपण मोग सगळें कितें स्थिर आसलें थिंगासोर एक काडी घालून इल्ले हो मागीर तें कितें जाता आतां इल्लो हो घाल्या उपरांत एकदमूच पेट्टा ना न्ही इल्लो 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 पेट घेता न्ही तोंड पेट्टा इल्लें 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 सायडीक वेता मागीर जर थिंगासोर व्हडलें हें आहा जाल्यार काय पेट्टा व्हडलो पेट्टा मागीर पोत्तून धाकटो पेट्टा अशें करून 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 जायते ताच्या जिवितान कितें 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 करपाक स्टार्ट जालें. आतां तो भायर वचपाक हांव हिंगा आहा टेंशन आतां कितें कोत्तलो बायल ताचे कडेन रावपाक तयार ना थिंगा वचोन काजार सगळें जालें काजार जालें सगळें जालें पोत्तोणें जालें सगळें जालें कांय दिसांनी वचपाचें ना एक 15 दीस आहा हिंगा सोरी दुसपा गोंदळ पळय कशें जाता पळय तें. आयलो कितें नाका जालें सांगलें फुडें घेवन गेलो चल्लें सगळें करून आतां निमणो डिवोर्साच्या हाचेर. कित्याक लागून कोणें एकूच बेश्टें हें घाल्लें. आतां तांकां बॉन्ड सगळीं आमी क्रिश्चन म्हणटा न्ही गेल्या थिंगा देवा मुखार एकामेकाचो जेजूक मुखार घालून एकामेकाक भास दिली वायटान तशें बऱ्यान बऱ्यान तशें वायटान सगळें पिडेन तशें दुयेंसान सगळें हाचेर घेतलें न्ही भास थिंगा. आनी आतां ह्या टायमार जेजू मुखार आमी सगळें कोत्ता आनी हिंगा आयल्या उपरांत कोण एक घालता ती काडी ती घेवन आमी आमच्या जिवितान आमी फुडें वेता आमी ताका फुडें आमच्या घालता आनी आमच्या जिवितान सगळो उजो आनी आमी फुड्यान जर उजो आहा उजो पेटलोलो आहा पेट्टा जाल्यार त्या उज्यानसान तूं वचोंक शकताय ना न्ही कित्याक भिरांत कित्याक थिंगासर आपूण लासत गाय आपणाक कितें उजो लागत गाय त्याच भाशेन तांच्या जिवितान घालें आनी सगळें आतां कितें फुडें कशी सोदतली जेजू मुखार भास दिला सगळें करून घेवन चल्ल्या
आनी आतां फुडें वचपाक कोण कितें करतलो आतां सगळीं दुसपाक गोंदळ. प्रेज गॉड, हालेलुया. आतां कितें कोत्ता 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 फाटल्या कांय दिसांनी कोणें म्हाका फोन केलो एकट्यान आनी म्हाका सांगूंक लागलो हय हें जाला तो भुरगो हाय करून आनी तें आहा तो अशें जालेलें आहा. आतां तो भुरगो म्हाका येवन मेवलो म्हापसा मेवलो आनी सांगूंक लागलो हो म्हाजेच वळखीचो, नॉट क्लोज फ्रेंड बट वळखीचो, कोणें थ्रू म्हाजो नंबर दिलो. ब्रदरीक मेव म्हणूं लागलो, हें करून हें प्रॉब्लम आहा तें काजार जाला म्हणूं लागलो. थोडे दीस जाल्यात मातसो म्हणूं लागलो ताका मेव आनी ताका दोगांयकूय मेवता जाल्यार मेव. ताणें मिस्टर ताका फोन केलो, ते फोन उखलना. ताणें ताका आंटीक फोन केलो, आंटी फोन उखल्ली, ताका सांगलें हय आपणाक नाका तो आपूण केन्ना ताचें तोंड पळयचें ना. प्रेज द लॉर्ड. आपूण ताच्या मुखार देखून वेची ना. प्रेज गॉड, हालेलुया. वेचिना म्हणजे वेचिना, म्हाका नाका. कित्याक तो असलें हें करून फाल्यां थिंगा येतलो हें करतलो, म्हजे कडेन हें सुबोध ना, थिंगा येतलो सोडटलो, हांव कितें थिंगासर बेश्टें नांवांक थिंगासर ताच्या सांगाता. म्हाका ताची गरज ना, कोणाचें आयकोपाक तयार ना. प्रेज द लॉर्ड. तो भुरगो मेवलो, ताका सांगलें 500 काड, तुका कांय हें ना. जेजू क्रिस्तान जें देवान स्वर्गार जोडलां तें मनशान हांगासर प्रेज गॉड. कोण कितें उलयता म्हणटा ना, स्वर्गार जोडला तें मनशान मरूंक जायना आनी ताणें अधिकार दिवंक ना. आमकां पदवी दिल्या ताणें ना दिवंक मोडपाक पदवी दिवंक ना जाल्यार आतां हें कितें जालें, पदवी दिल्या. आमी म्हणटा न्ही सगळीं जाणां, जाल्यार ही पदवी खंयसान मेवली ताका, कोणा कडसान. ही खंयची शिकवण, सैतानाची शिकवण. पूण घेतली खंयसान. म्हाका सांग, तूं आतां सिस्टर येताय, आमी येता, सगळीं येता. एग्जाम्पल सिस्टर, तूं येताय, कितलो तेंप जालो आतां येताय, तुजे कितले प्रश्न आसले वय ना, आतां सगळे सुटले, सगळे सुपर नॅचरल कशें जालें ना. देवाच्या आदारान बरें आहा, पूण कशें जालें. देवाचें उतर घेवन तूं त्या उतरा उद्देशी सोत सजमोलें, सोत घेवन तूं चल्ली आनी तुका गमलें न्हू तुज्या मुखार फोट कितें आनी सोत कितें पळय तें. त्या उद्देशी तूं दुसऱ्याकूय आशिर्वादीत करूंक लागलोय, तूं उतर घेवन चलोंक लागलोय आनी तुज्या तोंडानसान आतां म्हाका सांग, तुजे कडेन सगलें बरेंपण तूं सगलें जाणय. आतां तुज्या भितरसान कितें येतलें, बरेंपण येतलें. प्रेज गॉड. देवाचो मोग भायर सोदतलो, बोगसोणें भायर सोदतलें. तुजे प्रश्न आसले न्ही सिस्टर, एक एग्जाम्पल आं, कितले कितले आसले तेन्ना. आतां तूं येवन सांगता ब्रदर मागणें कर, कितें ब्रदर अशें कर, कितलो तेंप जालो आतां. करेक्ट वय व ना. राग न्ही ना सिस्टर, प्लीज. ना ना, प्रेज गॉड. कित्याक म्हजे कडेन तुवें 2-3 फावटी उलयल्ली, आतां ताचे उपरांत हांव पळयतां. प्रेज गॉड. हांव सदां तुका जेजूक आर्गां दिता तुजे बद्दल की हे भयणीचे दोळे सगळे सुपर नॅचरल. हाचे आयज कांयच हें ना. कित्याक जेन्ना आमी आमचे भितर जें आमी सोत तें घेवन आमी भितर आसता आनी आमकां कसलें आड मेळ्ळें, फुडें कितलेंय येवं, आमी कितें करता, तें उतर घेवन तें व्हड होतयार जें आमचे विरुद्ध येवपाचें आसता, त्या होतयारावून आमकां दिलेलें खंयचें होतयार, देवाचें उतर. तें सोत आमच्या भितर आहा, आमकां झगडपाक, ताचेर अधिकार करपाक, ताचेर अधिकार गाजोवपाक आनी ताका थिंगासनूच पोत्तून धांवडोवपाक आमकां स्वर्गीच्या बापान आपलो अधिकार दिलेलो आसा, पदवी दिलेली आसा आमच्या तोंडान. तुवें उलयलें सगलें आयज नास जालें, आयज तूं खुशाल बरीत आहाय, सगलें तुजें सुपर नॅचरल आहा. प्रेज गॉड. ही गोवायकी कशी जाली, कित्याक हांव पळयतालो ती सिस्टरी कितले फावटी. राग ना न्ही सिस्टर, प्लीज. प्रेज गॉड. येताली सिस्टर, अशें ती सिस्टर न्ही, कितल्यो सिस्टरी अशेंच देखून तें हांव तेंच म्हणटा न्ही. म्हाका सांग, हे आमचे भयणीच्या भितर पवित्र आत्म्याचें सगलें बरेंपण, ताचें पवित्रसण, बरें उतर, देवाचें उतर, बरें बी सगलें ताणें घेवन, सगलें ताणें ताचीं फळां, ताचीं बियां रोपून सगलें फळां पयलीं, ताचें पीक घेतलें वय व ना. म्हाका सांग, हे जो जिवीत दोगांय जाणां चलतालीं ती कित्याक लागून फुडें हें जाली, अशें कित्याक जालें. देवाचें उतर नासलें न्ही. म्हाका सांग, तांकां कांयच खबर ना न्ही. म्हाका सांग, ताची आंटी, ताची माय, ताचे आनी कोण पाय हाचें हें करून सगल्यांक कोणाक तांचें देवाचें उतर ना. सजमोणी आसली, देवाचें उतर आसलें, तें बरें बी जो ते घेवन गेलेले, 4 भाशेचे बी आसले, माती आसली न्ही वय व ना. आतां हें बियां तांचे भितर आहान, खंयच्या हाचेर आहान ती वाटसुरे, सगलें वाटेर पडलेलें, कांट्यांनी सगलें जालेलें आहा.
बरें आहा तें सगलें निमणें बी ना, सगलीं तिनी पयलीं बी आहात तांचे भितर आहा कितें देखून उतरूय ना कांय ना, ती स्वता भितर थिंगा चोक जाल्ली आहा. ते सगळे संवसाराचे नाका नाका जालेले, कोणें कितें उलयलें, कोणें ताका सांगलेलें तें घेवन ताणें सगलें चलोंक लागलो. कित्याक आमकां आमी आतां सगळीं जण एकले हिंगा येतात, आमकां चड गरज जेन्ना आमचे भितर आमकां जर देवाच्या उतराची ओळख ना जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक कितें दितले. म्हाका जर म्हज्या देवाची ओळख ना, आतां म्हाका आहा सगळीं न्ही, आतां कितलींच वर्सां जालीं देवाच्या उतरान वाडोवन आतां आमकां खबर आसा आमचे विरुद्ध कितें येता, कसलें हत्यार येता, कितें करपाक, ताचे वयर जैत व्हरपाक सर्गीच्या बापान ताची पदवी, ताचें बळ सगलें ताचे वयर आमकां दिलेलें आहा. आमकां खोटे हुस्के करपाची गरज आहा जाल्यार तांच्या जिवितान येदें व्हडलें वादळ मोड कशें आयलें. प्रेज गॉड, थँक्यू जिजस, हालेलुया. सर्गीच्या बापाक हांव दिणवासतां. कित्याक पळय जेजू पळय आमकां ताणें वेंचून काडून आमकां हें शिकोवन दिल्या, शिकोवणे उद्देशी. कांय दीस गेले तो ताका मेवलो, त्या भावाक सांगलें तूं म्हटलें कांय टेन्शन घेना काय, तूं एक काम कर, तूं म्हटलें कसलेंच ताका देवाच्या उतरान ताका बरें सगळें सांगलें कित्याक लागून आमचे पाशी श्रापीत जालो सगलें. देवाचें उतर ताका सगलें सजमोवन ताका थिंगा 1-1.5 वर ताका सजमोवन दिली आनी तेन्ना तो स्थिर जालो. तोय रेडी आसलो करपाक. प्रेज द लॉर्ड. आमकां सजमोण नासता, जेन्ना सोत खबर नासता तेन्ना आमी चुकी घडोवपाक फुडें पावल घालता हो ना, फुडें सरना, सोदता. आमकां देवाच्या उतराची खबर ना, सोत खबर ना, जेजूची ओळख ना, ताचें उतर आमचे भितर ना जाल्यार आमकां कोणें सांगलें चल तूं कर, मार सायन, तो माय सायन, तेंच करपाक आसलो. तकली मेड केली, हें केलें तें केलें तें केलें. हांवें म्हणलें तूं एक काम कर, तूं स्थिर राव, शांत राव. तुका 10 दीस आहा मरे वचपाचें, हिंगा सर हे बूक घे, वायट बूक दिलो ताका, व्हरोन दिलो, हें म्हणलें मागणें कर आनी बरोवन ताका 2-3 मागणे दिले ताका. तूं म्हणीत राव तुजे बायलेचेर, तुजे दुसऱ्यांचेर कांय हें करनाका, सगल्यांक आशिर्वादीत कर. जें कितें आहा तें पॉझिटीव उलय, सगलें तुजें सारकें आहा तें बरें देवाच्या उतरा प्रमाणें उलय, जे बायबलीन आमकां शिकयलां. देवाच्या उतराचे Proverbs 18:21 ताका पयलें घेतलें. हें म्हज्या जिवितान म्हजें हो स्क्रिप्चर सांगला तुमकां न्ही, हें पयलें म्हज्या जिवितान ट्रान्सफॉर्म, हो म्हजो स्क्रिप्चर Proverbs 18:21, म्हणण्याचें पुस्तक 18-21 वड. ते जिवितान म्हजें पयलो स्क्रिप्चर म्हाका फेवरेट न्ही आं, हांवें आयकता थोडे हो म्हजो फेवरेट, हो म्हजो फेवरेट, म्हजो फूल बायबल इज अ फेवरेट. प्रेज द लॉर्ड. आय डोंट मीन टू से दॅट ओन्ली वन स्क्रिप्चर इज फेवरेट. जेजू क्रिस्त सारको म्हजो फेवरेट, ही इज माय आयडल. पयलीं आमी एक्टरांक कोत्ताले न्ही, म्हजो हो एक्टर, तो अमिताभ बच्चन, दामिताभ बच्चन, डोबितालाल बच्चन, सगळे ते बच्चन जाताले, तांकां आमी वयर उबारताले, वय ना. आतां म्हजो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्त, ताचे उद्देशी म्हाका तूं कितेंय सांग, प्रेज गॉड, हांव ताका आर्गां दितां आनी ताका म्हज्या मुखार घालून ताका उबारता. कोणूय म्हाका सांगता कितें कितले पावटी कितें करता, फोन बाग करता, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. ते सुसे, अरे कोण रे, रमेश मरे, वय रे, कितें रे, प्रेज गॉड, हां प्रेज गॉड. हें जाता ह्या जिवितान तशें. मागीर ताका कितें जालें, सांगलें, तो भायर गेलो, तरी आसतना हें ताका फोन करता, हिंगासान करता, ताचें हें करता, तें टापा टापा. तो म्हाका फोन करून म्हाका सांगता, ब्रदर अशें अशें जालें, कितें करून हें करून. तूं म्हणलें एक काम कर, कांय भियेना, कांय तूं कांय सांगलां तशें कर, तूं कांय येतलें तें करूं, तें फोन घे. ताका म्हण सांगलें प्रेज गॉड म्हूण, आनी तूं कांय उलयना कांय, तें आनीक उचामोड जातलें म्हणलें. हे म्हणशी जालें म्हणल्यार आनीक जातलें, कित्याक ताचे भितर जे मेआत्मो आहा ताचेर कब्जो केलेलो नाका नाका कोणेन ताचे भितर घातला, ताका म्हणलें टायम लागतलो म्हणलें, ताका टायम लागतलो. आनी हांव तुका गॅरंटी दिता म्हणलें, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ते येतले कांय दिसा भितर तो मेआत्मो नाश जावन, नाका कुसरेपणाचो कितें नाका दुबावाचो सगलो नाश जावन मरोन सारको लासोन मरोन सारको गेलो म्हण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हांवें ताका सांगलें तूं स्वत मान आनी तूं उलयत राव. उलयता 1 म्हयनो गेलो, 2 म्हयने जाले, सगलें करून 3 म्हयने जाले. 3ऱ्या म्हयन्यात त्या ब्रदरीन म्हाका फोन केलो, आपले बायलेन सॉरी म्हणलें म्हण. प्रेज गॉड, प्रेज द लॉर्ड. ताणें चेडवान इतलें कोत्तालें, ताणें ताका कित्याक सॉरी म्हणलें आनी कशें सॉरी म्हणून ते पावलें. देवाचें उतर उलयलें, ओके, प्रेज गॉड, बक्षिलें, ओके, पूण जें सोत, जें देवाचो मोग, देवाचें उतर, जें कितें ताणें खुर्सार खिळोवन तें आमचे भितर तें सोत घालून ताणें जेन्ना भावार्थान
आपूण कांयच जें दिसता तें कितें कोत्ता तें करिनासतना 3 म्हयने ताणें ट्राय केली. भायर आहा, टेन्शन येवचें ना, आनीक ताका तायें जावचें ना. केन्ना म्हाका मॅसेज घालतालो, येतालो, कोत्तालो तो. बेस्ट, ओके, हांव ताका सदां घालतालो. प्रेज गॉड, डोंट वरी, गॉड लव्स यू, जीसस इज विथ यू एंड ही हॅज ऑलरेडी कम्फर्टेड यू एंड ही इज युअर प्रोवायडर, ही इज युअर सेवियर. म्हणीत राव म्हणलें ताका, कांयच म्हणू नाका म्हणलें, कांयच करनाका. तूं कसलेंच टेन्शन घेना. तें कितें म्हणटा, प्रेज गॉड, नाजाल्यार तूं हालो ताका म्हण आनी ओके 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 म्हणलें. आनी कांय फुडें उलयना कांय. ओके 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 कर आनी म्हणलें ऑटोमॅटीक म्हणलें, सॉरी, सुपर नॅचरली, प्रेज गॉड, सुपर नॅचरली वयसान जें कितें तूं उलयता इल्लें तें सगलें इल्लें इल्लें करून विदीन 3 months सगलें. आनी आयज ती खुशाल बरीत एकवटान जियेतात. आतां तें पत्तें भायर गेलां. प्रेज गॉड, ताचे सांगात आहा, जियेता एका उतराक लागून केदो व्हडलो दोंगर हें उजो पेटलेलो पळय, इल्लें उतर तें आनी तो कितें तरी कोणा कडेन ताचें हें आहा, एकलेंच कोणें नाका जाल्लेलें कोणें ताच्या कानान फुकलें. आमचे कडेन जायना, आमच्या जिवितान जायना. हां, हें आयज काल ही खरी परिस्थिती ही खरें आमच्या दोळ्या मुखार माडून दवरलेली सगली. कशें जालें तांचे पोत्तून. पवित्र आत्म्या उद्देशी, जेजू उद्देशी, जे जेजून जोडला सगळ्यात, ते केन्नाच आमकां मोडूंक अधिकार दिवंक ना कोणाकूच ना. आमकां दिला, आमकां चूज कर म्हणला. तुका कितें जाय पळय तें, जिवीत जाय, मरण जाय, आमच्या मुखार माडून दवरलेलें आहा. आमकां जाय ती देवाच्या उतरान उलय घे. आमकां फाटीं सरपाची गरज ना. तेणें सांगलां, बाबा फुडें सर, हांव तुज्या फुडें आहा, तूं म्हजें सांगाता, हांव तुजें सांगाता, तुज्या मुखार हांव चलतां. तूं म्हज्या फाटल्यान म्हजो हात धरून चल, हांव तुजें सांगाता, तुजे भितर आसा. आनी खोती हुस्के जायत्यो गोवायक्यो आसतात. कित्याक आमचे कडेन 1 2 न्ही, खूब आहा. कित्याक आमकां देव खूब, म्हाका देवान पवित्र आत्म्या उद्देशी जायत्या जाणांच्या जिवितान यूज केला. ताणें जेजू क्रिस्तान. अशें न्ही की आमी बसता हिंगासर जावं खंय वेता ना. हांव सदांच म्हजे दोळे उकडटा तेन्ना आर्गां दिता आनी जेजूक सांगता. आमी सकाळीं गोंयके आयकताले हांव न्ही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी कितें आमकां आमचें डिजायर कशें आसूंक जाय. जेजू, हांव तुका जाय तसो तूं म्हाका वापर, हांव रेडी आसां, म्हाका दाखय. आमचें विजन आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. सारकें ब्रदर जुलियो, प्रेज गॉड. आमी विजन हें करूंक जाय, वयो ना. आमचें विजन कशें आसता, सकाळीं उठलें की आं, प्रेज गॉड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कोणाक मेळोंक जाय, कितें कोत्तलोय. म्हाका ताणें आपयला आयज म्हजें पेमेंट जातलो चॅकाचो, म्हज्या बिजनसाचो. सगलें आमी चलता न्ही. म्हज्या कामार आयज बरें आसतलें काय, म्हाकाय सॅलरी मेवतली आयज, ती 1 तारीख अजून मेळोंक ना. खोती हुस्के, संवसाराचे खोती हुस्के. आनी आमी म्हणटा जाय तें आमच्या जिवितान घडना, कांयच घडना. जाय ती भाशेन आमी चलता, आमकां जाय तशें चलता. आमकां जाय तशें चलता जाल्यार आमी जेजूक जाय तशें आमी चलोंक जाय न्ही. तो सांगल्या प्रमाणे आमी ताचे उद्देशी. आतां हांव सदांच म्हणटा, जेन्ना म्हजे दोळे उकडटा तेन्ना हांव सांगता, जेजू तुका आर्गां दिता, दिनवासता, तूं जाय तसो म्हाका व्हर, कोणाक तरी म्हाका दाखय. आनी सुपर नॅचरली जेन्ना हांव वेता न्ही, म्हाका कोण तरी बस स्टँडार जावं आनी खंय च्या पिवंक वेता, थिंगा हॉटेलान कोण ना कोण मेवता म्हाका थिंगासर म्हज्या फुडल्यान. जेन्ना हांव म्हज्या तोंडासान विजन कोत्ता आनी वेता पळय त्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जिजस. अशें जावन कशें पावता आमच्या जिवितान. आमचो मोग आमी घेतलेलो सगलें खुर्सार खिळयलें. आमी जाणा, आमी देकोर जाणो, सगलें जाणो. आमकां कित्याक आमी अस्कोतायेन जियेता, आमकां कितें खंय पडटा आमी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सजमता? आं, कितें सजमना? आमचे फुडें आहा न्ही देवाची कृपा. ग्रेशियस ब्रदर, ग्रेशियस म्हणल्यार कितें ब्रदर? कृपेहून. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. ग्रेशियस,
कुरपेन सगळीं कुरपा मर्सीफूल सगळें ताचे दोयाळकाय सगळीं दिलेलें आसा सगळें आसा. जेन्ना आमी भावार्थान जशें समज हांवें जर म्हज्याच ओन भावाक घेवन गेलेलो आनी त्या भावाक हांवें नाका नाका जालें कितें केलेलें हें करून आयज काल चलता. नाका नाका जाल्यार खंय कितें कितें खंयसर आसता. म्हाका आनी कोण एक सांगतालो कितें आमचें प्रिचींग म्हाका म्हजें प्रिचींग पळयत आत्म्या उद्देशी ताका धाडलेलें. केन्ना फर्स्ट टायम ताणें आयकलें जालें 2 वर्सां फाटीं जातलीं आतां. एक खंयसर तरी कोणें तरी म्हजो नंबर दिलेलो कोणान ताका हांवें मातशें पळयत आत्म्या उद्देशी ताका हांवें कावन्सिलींग केलें पळयत आत्म्या उद्देशी देवाच्या उतरा उद्देशी. पळयत आत्म्यान म्हाका जाय तशें ताका वापरलो ताका हें केलें कितें ताका आडमेळ्यो आसल्यो प्रॉब्लम्स आसल्यो आनी ताणें म्हजें तें प्रिचींग हांवें ताका युट्यूबाचेर घालें आनी ताणें एक प्रिचींग ब्रदरीचें आयकलें ऑन कॉन्फिडन्स कहो कॉन्फिडन्स आमचो कितें वाडोवपाक कशें करून ताणें आयकलो आनी ताणें आयकलें आनी म्हणूंक लागलो हें प्रिचींग हें अशें आतां 1-2 फावटी आयकलें ताणें आनी आनीक प्रिचींग आहलें तें थोडें आयकतालो आनी तो मागीर म्हाका सांगूंक लागलो हें तुमचें म्हणूंक लागलो खंयसर हें कितें बरें प्रिचींग आनी कंप्लिटली डिफरंट. हांवें म्हणलें हें कंप्लिटली डिफरंट पवित्र आत्म्याचें देणें पवित्र आत्म्याचें काम तें म्हणलें आमी म्हणलें सगळे आमचे ब्रदर सिस्टर म्हणलें सगळें करतात. सो मागीर ताणें तो स्टार्ट करपाक आतां तो कांय खबर ना आतां ऑलमोस्ट 1.5-2 वर्स जालें. पळय खंयसान ना खंय देवाचें उतर खंयसान खंय पावत अशें ताचें हें आमच्यांनी खंय आमी केन्ना विजन देखून करूंक ना. आमी नकत देखून खंय कितें पावत तें कशें कितें. सो देखून आमकां देवाच्या उतराच्या चड जाणवायेत आमकां सदांकाल आमकां देवाच्या उतरान रिगून रावपाची चड गरज. आमी रिगोना भितर घेवन तें उत्तर जें कितें जेजू क्रिस्तान आमकां दिलेलें आहा तें आमकां दिलेलें आहा तें आमी फुड्यान आमी स्विकारून ताचे उद्देशी चलोना ताचे उद्देशी तातूंत रिगोन रावना देवाच्या उतरान आमी भितर सरोना भितर वचोन रिगोना तो पासून आमकां कांयच आमकां जावचें ना आमकां अनुभवचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमी मिस्टेकी कोत्तेलेच. But just like the people in our lives who loves us unconditionally, God has given us His grace and forgiveness. आमी कोण आमचो मोग कोत्ता तांचोच आमी मोग करूंक चड धांवता न्ही पळय ना. आमच्या मोगाची जावं आमच्या फॅमिली भितर जावं आमची कोण आमच्या सांगाता आहा जो आमकां कोण कितें दिता सो आमच्या कोणाक कितें आमकां बरें कितें गिफ्ट दिलें एक ड्रेस दिलो जावं कितें दिलो म्हाका हो शर्ट कोणें गिफ्ट दिला हांव खूश जालो प्रेज गॉड हांव गिफ्ट दिला हो शर्ट आयजूच घालाय प्रेज द लॉर्ड नवो शर्ट आयजूच काडला म्हाका खुशाल कितली भरली कित्याक ताणें म्हाका दिलो हाडून न्ही. आतां हांव ताचो मोग करपाक जाय वय ना परतून दिवपाक लागून वय ना. हां आतां शर्ट दिलो म्हणटूच आनिकूय मागीर हांवें एक्सपेक्ट करूंक जाय ताचे कडच्यान न्ही. अनकंडिशनल लाव न्ही. जेजून असो केला आमचो लोक आमी जेजून केला आमचे कडच्यान आमी दोत्ता मनशां एकामेका कडेन आनी आमी भोगसवण्या उद्देशी चलोना कांय ना. अनकंडिशनल लाव एंड फॉरगिवनेस. आमी म्हणटा आमचें दुखयता सगळें दुखयता हें कोत्ता तें कोत्ता आमी ग्रंबलींग पूण आमी जेन्ना हिंगासर येता आतां म्हाका सांग कितले रितीर करून वचोन देखून आमी चुकता. आमचो मोगीच आसा मोगाचीच मनशाचो आमी मोग करपाचो आमकां शिकोवंक जाय. जो पासून जेजून आमी जशीं आमी आसलीं आनी आसा आतां न्ही पयलीं देखून आसलीं आदां आनी इवेच्या टायमासून तेन्ना देखून आजून पासून ते स्वयं सगळ्या संवसाराक आजून पासून ते फाकोरलेले आसा. केन्ना भायर सोदतलें तें मरून वेतलें. हो संवसार जेन्ना सगळें सोत जेजूचेर सोत मानतलो ताचेर पाती येतलो ताच्या कोश्टा उद्देश जें कितें केलेलें आहा ताणें आमकां बासयल्लें आहा तें आमकां दिलेलें आहा तें आमी आमच्या जिबेचे ताबो घेवन आमच्या आत्म्यांसान आमी ताका जेन्ना वाखाणटलीं त्याच वेळार आनी सोत मानून जें कितें ताणें खुर्सार खिळोवन स्विकारतली त्याच वेळार आमी ताचो मोग जो स्वर्गीचो मोग ताणें आमकां अनकंडिशनल मोग दिलेलो आसा तोच आमी दुसऱ्यांक जेन्ना आमी ताचे कडेन जशें आमी शिकता शिकोवन आमकां शिकचें गरज. आमी जर हें उतर घेवन चलोना आमच्या जिवितान आमी खंय फुडें सरोंक पावचे ना. म्हज्या जिवितान हांवें आसलो तोच आसलो म्हजे गोंयके शेअर केला न्ही कहें कितें कितें कोत्तालो परतून शेअर करिना.
सो आतां आमकां कोणें कितें रिजेक्ट केलें, आमचे कडेन कितें ना, कोण आमचें सांगाता आहा, कोण हें ना, आमकां भिरावपाक कित्याक गरज? कोण आमकां सोडून गेलो असो न्ही, आमचे कडेन ना. कितलीं जाणां म्हणटात एक सुरी आहा, एकसो आहा, म्हज्या सांगा कोण ना कोण ना कोण ना. हो येतलो आमकां आमी शिकता. अनकंडिशनल लव. तेणेन आमकां कांयच अपेक्षा दोन नासतना ताणेन आमचो इतलो मोग केलो. त्या मोगा उद्देशी जर आमी ताचेर स्थिर रावन, ताचेर पातयेवन, ताचेर भावार्था उद्देशी आमी चलत जाल्यार आमच्या जिवितांत सगळे सुपरनॅचरल आमी पळयतले. आमकां रडपाची, खंय वचपाची, आमच्या कुडीची आमकां स्वता नाश करपाची गरज ना, आमकां अधिकार दिवंक ना. तो जालो आमचे पासत श्रापीत. आनी ताणेन आमकां बरें व्हड व्हड जें आमच्या मुखार मांडून दवरलां तें घे स्विकारात भावार्था उद्देशी. आनी तेणेन कितें केलां ताच्या मोगा उद्देशी, बोगसवण्या उद्देशी घे चलात. फुडें चलपाक आमकां सारूंक जाय, आमचे फुडें वचोंक जाय. कितले फावटी, कितले कोडे, कित्याक लागून जाता हें आमचें? आमच्या जिबेचेर ताबो ना, वयो ना. टेमिंग आर टंग, जिबेक. ब्रदर प्रेज गॉड, मातसो कोणी मातशें दार बंद कर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कित्याक लागून जाता हें? आतां म्हजे कडेन आहा, म्हाका हें ना, आतां म्हाका तें ना, म्हाका हें करून गेलें थिंगासोर, हें केलें, तें आमी घेवन बसोन रडपाचें. आतां आमकां हें सगळें फुकट देणें दिलेलें आहा. सिस्टर, करेक्ट ना? वाय शूड वी एक्सेप्ट दॅट मॅन, द लायज ऑफ द डेबल? तो घेवन येतलो फोटी, तुका अशें केलें, तुका केलें, इल्लें तोपतलो तुका हिंगासर. मातशें तोपलें जाल्यार तुका दूख जायना? तुमी पळयलें, आमी नोटीस केल्या न्ही, एक सुणो आसता हिंगासर, कोणी स्ट्रे डॉग रस्त्या वयलो, वयो ना. तो तुका मॉक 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 कोत्ता ना, वयो ना. कित्याक बेश्टोच शिश्य दाखयता ताचो आवाज, हो बेश्टोच आवाज दाखयता तो आपलो. ताका एक फातर आहा उखल. वय तेंच, या प्रेज गॉड ब्रदर, तें सांगूं येता हांव तुका. ब्रदरीन पयलें सांगलें. थँक्यू, थँक्यू होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. हो फातर उखल आनी उखलून थिंगासरच बँड राव आनी उबो रावनासतना तें पळय कसलो आवाज करून करून धांवतलें सगलें. वयो ना. खंय गेलें खंयच ना. प्रेज गॉड, प्रेज द लॉर्ड. त्याच भाशेन आमकां जेजू क्रिस्तान ताचें सगलें आमकां दिलेलें आहा. कितें? तो फातर. फातर कसो? ते हत्यारां, सगळे वेपन्स ताणें दिलेलीं आहा. कितें? देवाचें उतर. तो ताका आहा तुका तुजे कब्जो करपाक. आमकां कित्याक आमचे नाश कोत्ता जिवाचो, आपले कुडीचो, बरेपणाचो सगळें बरेपण दिलेलें आसा तें आमी वगडोवन कित्याक कोत्ता? कित्याक आमकां देवाचें हें देवाच्या उतराची जाणवाय ना. कितलो मोग, कितलो मोगाळ. ताचो इवन मोव आसता, ताच्या त्या मोवाचो देखून वालोर ना, त्याच्या भोव व्हरतो वालोर. ताचें गोडसाण, मोवाळसाण, बरेंसाण ताणें सगळ्या गोडसाणी वयर दिलां आमकां. गोडसाण खंयचो? ताचो मोग, सर्गीच्या बापाचो मोग. आयज काल कितले तरणाटे आनी तरणाटी आमी जे आमच्या दोळ्यांनी पळयता, तांच्या माय पाय उद्देशी, तांच्या माय पायक देवाची ओडोंक ना. आनी मागीर म्हणटात भुरगीं हय जाता, थंय जाता, थंय जाता, हिंगा पडटात, थिंगा पडटात. आमी आमकां पयलें देवाच्या उतरान वाडोवंक जाय, रिगोन रावंक जाय. ते डेणे घेवन आमकां तातूंत आमी बोडावन वयर वाडोवंक जाय. पवित्र आत्म्या उद्देशी आमी ताचेर आदारून पातयेवन रावन ती सगळीं फळां आमकां दिलेलीं आहा. जेन्ना तीं फळां आमी चाखतले आनी घेतले, मोग, सासणिकाय, सगळें भोगसवणें हें जेन्ना आमकां सोजमोन मेवतली, त्याच उद्देशी जेन्ना आमकां जर आमच्या भितर जर देवाचें उतर ना, जेजू आमचे भितर कितें केलां तें आमी घेवन तें ताका स्विकारून जर वचना जाल्यार आमच्या भुरग्याचो असो नाश जातलो ना. जातलो 100% जातलो. कित्याक आमी पळयता म्हज्या जिवितान म्हज्या मायपाक शिकवण नासली, कांय जाणवाय नासली, आमी कशीं वाडल्या. हांव दुसऱ्याच्या हेराचें सांगिना, हांव म्हजी गोवायकी दिता, हांव म्हज्या उद्देशी तुमकां सांगता. आमी कशीं वाडल्या, एकामेका कडेन कुत्रे सुणे माजरां खंय झगडटाल्या. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक मोगाच्या न्हू, हेच आमी अनुभवता आनी आयज काल संवसारांत तेंच चल्लेलें आहा.
देवाच्या उतराची ओळख ना आमी सगळं मागीर आमी कितें करतले आमी आमच्या भुरग्यांक आमी दोश दिता ल्हानपणासान जेन्ना आसता पळय तेन्ना सावन आमी ताका शिकोवण दिवंक जाय आमचे कडेन जर आमच्या बायपान जर आमकां शिकोवण दिवंक ना जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक कितें शिकोवण दितले आतां म्हाका जाणवाय मेळटा आतां हांव मागणें करता सगळें करता म्हज्या उद्देशी पवित्र आत्म्या उद्देशी जो म्हजे भितर आसा ताचे उद्देशी जेन्ना हांव ताचेर पातयेवन सगळें म्हज्या तोंडांसान हांव कितें दुसऱ्याक बक्षितां जावं ताका आशिर्वादीत करता ताचे पासून मागणें करता भावार्थान सोत मानता आनी तें सगळें जें म्हजे कोणाक सगळ्या वाठारान सगळ्या वाटेनी सायडीक फाटल्यान फुडल्यान म्हज्या सोयऱ्यांक म्हज्या सोयऱ्या दायऱ्यांक म्हज्या फॅमिलीक म्हज्या कोणाक बरें मागतले आमचे कोण कनेक्टेड आहा तांकां आमचे रिलेशनान आहा तांकां सगळ्यांक पिकोवणी फावो जाता हांवें पळयल्या प्रेज द लॉर्ड कांय दीस फाटी जातले एक 4-5 दीस फाटी हांव एकटोच आसलो रुमान मिसीस म्हजी आपल्या घरा गेलेली सो आनी हांव रुमान आसलो आनी आतां कितें करतलो आतां कितें करपाचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां कितें आहा कितें करपाचें आतां कोण आहा लायफ पार्टनर आहा न्ही सायडीक बसलेलो तेच सांगतालो न्ही हांव तुमकां आमचो लायफ पार्टनर कोण हां होली स्पिरीट हय सकाळी उठल्या उपरांत पयलो ताका लायफ पार्टनराक कित्याक घेवन पळयताय तो तूं जो जर होली स्पिरीट आहा जाल्यार उठचे उठ्यान दोळे उकडल्या उपरांत सायडीचो मोबायल घेवन तो हें करून पळयता न्हिदला हें आहा दोळे करून पळयता दोळे उकडोंक देखून ना उकडोना मोठे दोळे प्रेज गॉड हालेलुया उठ्ठा थिंगासर पळयलो तो म्हजो लायफ पार्टनर ताका उठयता कोणें मॅसेज धाडल्या कितें धाडल्या टाटा सगळें पळयता वय ना त्याच वेळ त्याच खिणाक जर आमी जर देवाक आर्गां दीन सगळें तर ताका मुखार घालून ताचे उद्देशी चलत सगळें ताचेर पातयेवन ताका पयलें आमच्या तोंडांसान आमी दिण वाचूंक जाय वाखाणूंक जाय सगळें आमी हें आमचें सैम केन्ना जातलें जेन्ना आमी जेजू उद्देशी ताचे भितर जेन्ना रिगोवन रावता आनी सदांकाल तोंडांसान जें आमी भितर आहा तें आमच्या तोंडांसान भायर सरता पळय तेन्ना आयज काल आमच्या भुरग्यांक आमी सोय करूंक ना ते गेले फावटी शेअर केल्ली न्ही कालपोर टेस्ट हें करून भुरग्यांक दिला न्ही लायफ पार्टनर तांकां प्रेज गॉड लायफ पार्टनर करून दिला तो स्कॉलांसान आयलो तसो डॅडी तो स्कॉलाक वेच्या आदी देखून ताचो डॅडी मामी तो प्रेज गॉड वय ना तुमी सांगात हांवें कितें रॉंग सांगलां हें केन्ना जाता जेन्ना आमी ल्हानसान जेन्ना आमी जर देवाच्या उतरान रिगून आसा आमच्या तोंडांसान आमचे सवय आसा आमी ताचेर स्थिर रावता ताचेर आमी सोत मानता कितेंय आसूं आमी भुरगीं देखून ना आयलीं जाल्यार आमी बसतना थिंगा मागणें करच्या आदी सुद्दां आमी मागण्याक बसता त्योस करता सगळें करता त्या टायमार आमी देवाचें उतर केन्ना आमचें पयत पुस्तक काडून वाचता एक देखून उतर आमी आतां येस म्हणूंक शकता वय ना आतां आमी करूं शकता आतां जाता करूं शकता न्ही जावंकूच जाय मागणें करता त्योस करता त्या टायमार पयत पुस्तक फुड्यान आसूंकूच जाय स्क्रिप्चर्स घेयात सगळें घेयात एक अर्देवर टायम हें करात भोवतून आनीक टायम काडात तशें आमी देवाच्या उतरान रिगोवन भितर वेता एक स्पंज आसता न्ही स्पंज पळयल्या तुमी स्पंज एके सायडीन उदक दवर एके सायडीन ताका हें दवर आनी सांग ताका भितर उदक भर सांग केन्ना जातलें जेन्ना आमी तें उदक तातूंत बुडयतले तें उदक सोक जाता भितर वय ना त्याच भाशेन आमी जेन्ना आमचे दोळे उकडले आर्गां दिवन स्टार्ट करपाचें सगळें काम कितें करता काम केलें आतां त्योस करता सकाळी करता दनपारां करता सांजचे दिसाक 3 फावटी जर करता आमी त्योस करता वय ना एकूच फावटी करताय एकूच फावटी पुरो ओके एकूच फावटी तेच केलो पूण देवाचें उतर आमचे कडेन कितले फावटी आसता एटलिस्ट तुमी ओके देवाचें उतर पुस्तक जर ना उकडलें कितले फावटी तुमी थिंगात बसोन उठ्ठानाच तुमी ताका आर्गां दितात जावं ताका मागणें करतात आतां करतात पयलीं सान करताली प्रेज गॉड गॉड्स ग्लोरी प्रेज गॉड मोहिमा जेजूक मोहिमा ती संवय जावंक जाय आमची संवय जावंक जाय मागणें केलें म्हूण जायना बायबलूय वाचूंक जाय ताचे कडेन आमी उलोवंक जाय मागणें केलें जालें मागणें ओके जायच आमकां मागणें सगलें पूण आमी
जेन्ना ताचो संबंद आनी आमचो संबंद केन्ना जोडटलो. आमी जेन्ना देवाचें उतर घेतले आनी ताका आर्गां दितले, आमी मागणें कोत्ता, मागणें केलें ताचे सांगाता वेळ कितलो वगत सादता, की लायफ पार्टनराक घेवन बसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हां, लायफ पार्टनर जाला आतां चालू आहा ह्या संवसारान. वय ना वय सिस्टर, खरें हांव पळयता म्हज्या दोळ्यांनी न्ही. आमचे कडेन आहा, आमचे भितर आसा, सगळे कडेन आसा, सायडीक आसा. उठचे उठ दोळे उकडले की कितलीं भुरगीं देखून आहात, फातोडेर 3 4 देखून उकडलेलो पयलो तो लायफ पार्टनर घेवन आसतात. हांवें पळयल्या भुरग्यांक कांय खंयचे खंयचे खंय खंय. हें खरी सोत परिस्थिती, सोत हें कित्याक जाला. इंटरनेट आसा आनी सगळें आहा, तांकां मेवता सगळें मोबायलाचेर. भुरग्यांक, पेरंट्सांक, आमच्या मायपायक भुरग्यां कडेन वेळ सारपाक वेळ ना. तांच्या भुरग्यां कडेन वेळ दिवपाक तांकां मोबायल काडलो दिलो, तो कामाक वता, तें कामाक वता, हें कामाक वता. आख्खो दीस भुरगो खंय आसता, कोणा सांगाता जी येता, तांच्या मायपाय सांगाता. तो माय हो पाय न्ही, हय ना. मागीर व्हडलीं जालीं भुरगीं जशीं वाडटात, हें कोत्तात तें कोत्तात, मागीर कितें जातलीं भुरगीं देवाच्या उतरान वाडटलीं. मोबायल सारके घेवन मागीर तोच पार्टनर तांचो इंटरनेटाचेर मेवता, ठिकी करून सगळें लायफ उबें तांचें काबार. तुमीच नियाळ करात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सद्य घोडयेक दोरेक तुमी आतां सगल्यांक पळयात, सगल्या कडेन खंय वसात. आतां म्हजी गोवायकी हांव तुका दिता. हिंगासर आमची हिंदी क्लास म्हजी पळयतात मेवदेशी हिंदी क्लास गिरी आसता. थिंगा कितलीं जाणां भुरगीं येतात. तीं आमची कितलीं भाव भयणां युपी, कर्नाटका, महाराष्ट्रा कितलीं जाणां येतात थिंगा. तांची सगलीं भुरगीं जण एकल्या कडेन काडटा, मोबायल दिता आनी बसयता भायर. नाजाल्यार कसले शबय मारतात थिंगा. डिस्टर्ब सारको आख्खो एक दिना जाल्यार. एक फावट ट्राय केली आमी, सगल्यांनी म्हणलें मोबायल हाड आनी म्हजे कडेन दियात. हांव बसता थिंगासर आनी थिंगासर तुमी बसात, मोबायल हाड आनी सगळें हिंगा दवर म्हणलें. हाडलें थिंगासर म्हजे कशें कोणूच येना. कोणूच सांगलें कोई यहाँ के मोबाइल को छू नहीं लगेगा, कोई बच्चा, एक भी बच्चा. प्रेज द लॉर्ड. सगलीं चूप, भियोंक ना, भियेना. आतांची भुरगीं तुका आनी म्हाका कोणाक भियोवची ना. मोबायल दी, सोमती भियेतली मोबायलाक, चूप जातली. कित्याक तो तांचो सगलो हें. म्हाका आनी तुमकां कोणाक हें करचें ना. हें करून बसयलीं थिंगासर, बसलीं, फाटल्यान आहा आनी मोबायल दवरल्या. सगलीं खेवता मातशा वखतान परतून स्टार्ट. आवय कडेन वचून मोबायल जें केदें व्हडल्यान पयलें मातसो एक 2-3 मिनटां आनी मागीर ताच्या उपरांत कितें जालें, परतून मोबायल. सगलें व्हरून दिलें, सगलीं भायर बसलीं, सगली शांती जाली. मोबायलाची शांती. पीस ऑफ मोबायल. प्रेज द लॉर्ड. हय, खरी परिस्थिती सारकें. आयज काल तुमी पळयात, तुमी दोळे उगडून पळयात, ते कांय नाका म्हणटात. जेवण देखून नाका तांकां, जेवण देखून नाका सांगतात ती. आमकां हिंगासन कितलें आमी पळयता, वायट दिसता. कित्याक आमची माय पाय वेळोन वेळ काडून भुरग्यां सांगाता जियेना. 8 येतात, जेवतात, खातात, ठिश. ती टीश मागीर ही भुरगीं तें घेवनूच बसतलीं. कित्याक आमी तांच्या पेरंट्सांनी तांकां तो करून दिला. तांचो हजबंड, तांचो लायफ पार्टनर, तांचो आनी कितें हें तें सगलें तें मागीर कोणाचो गुन्या. आमी तांकां दोश दिता. आयकोना, शिकोना आनी हें कोन्नात. आयिल्ले फावटी मोबायल हें कोत्तात, छातयेर घेवन मोबायल न्हिदतात. छातयेर घेवन मोबायल न्हिदलो तरी म्हणटात, कांय जाणां सांगतात सारकें मोबायलाक म्हणटा सारकी काडलो देखून जाल्यार उठतात आनी रडटात. आसलो की थिंगासर खरी घोडण्यो ह्यो. आमचे हिंदी क्लासीक येतात ती सांगतात आमकां, कोण बाकीची नवी कोण येता पळय ती. आनी ही नवी पोरणी आहा तांची तशी सेम मोबायल घेवन कुशीक न्हिदतात ही. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो देखून आमी चड जाणवायन आमकां
देवाच्या उतरान रिगोन. आतां जर आमी शिकले, आतां येतले पिणकेक आमी कितले तरणाटे पळयल्यात तुमी, पळयनात आमच्या जिवितान, आमच्या मुखार ना, आमच्या सायडीक ना. कशे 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 जातात जियेतात. कोण कोणाक कांय वर्सां जियेतात, एका कडेन बरें आसता, हें कोत्ता, सगलें कितें आहा. कोण बरो बाबडो भुरगो कामाक आसता, बरो सारको इनोसंट आसता, कोणाचे दोळे दाखोवन विस्वास दवरता. कांय दिसांनी तो भायर आसता हिंगासर दुसरे कडेन नाका जालें हें करून मातसो जो कितें कसले तायणेन पडलो वो कसले वायटान आयलो थिंगासर हें करून जाल्यार तो ताचे कडेन पयशे ना, ते म्हणटा गूड बाय, देखून पळोवंक देखून येना. कांय दीस फाटीं आनी एक पाट अशीच एक ह्या आयलेली, भायर कोण भुरगो आसलो एकटो एक गेलेलो तोच. आयज काल हें चल्लां. पयसो आहा जाल्यार सगलें वयर वालोर, पयशाहून सगलो, पयशाक सगलो देव करून दवरलेलो आयज काल. आयज काल कोणूय चेडूं कोणूय हें करीत जाल्यार विचारता, आगो एक चेडो आहा बरो आहा, खंय कामाक आसा, कितले पयशे आहा, कितले डोडू आहा, कितली प्रॉपर्टी आहा, कितें आहा, हें पयलें जाय ताका. मागीर आमी पळयलां सगलें हें पयलें विचारता, कोणाचो चेडो, कितले हें, कसली प्रॉपर्टी, कितली आहा, कितली भाव जाणां, 4 जाणां. आं 4 जाणां, एकलोच न्ही तो, एकलो ना, थोडे एकलो जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सेल्फिश, आपसर्थ. आयज काल आमी हें आतां सगलीं आनी आमची आनी आतां सगलीं तरणाटी सगलीं ते एकदम हातून सगलीं हुशार आहात. ती भोंवतात, कामाक वेतात, शिकोंक वेतात, शिकोंक वेतात थिंगा देखून ते ताका ब्लॉक करून दवरतात, तो डॉट मारून दवरतात, हो म्हजो. आनी मागीर फ्रेंडशीप करात, कित्याक एकलोच बरो आहा ताच्या वांगडा पयलें वचना, पयलीं बरीं भोंवतात, सगलें पळयतात ताचे सरावंडींग. हें हिंगासर पयलें सगलें भोंवतात ताच्या बराबर, सगलें ताच्या फ्रेंडाची एन्क्वायरी करता, एकलोच चेडो, बरी प्रॉपर्टी आहा, मारलें ताका शिको, ताका हें करतात, मागीर जालो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयज काल हें सगलें चल्लेलें आहा, देखून आमकां आमच्या भुरग्यांक, आमच्या सगलें कितें आहा, आमच्या पिणकेक येतलें सगलें बरें जाल्यार चड देवाच्या उतरान इगोन आनी तांकांय ताका वाड, तांकां शिकोवन दिवप. आमकां गरज ना, आमी पळयता कितली तो हें करून, कित्याक कशी जातात. पयसोच सगलें. आतां बिजनसमॅन कोण काम करतात, कोणाचें कितें बरें शॉपां आहा, कितें आहा, हें आहा, ते आख्खे दीस बिजी आसतात थिंगासर. भुरगीं कितें करतात, तांकां वेळ देखून ना चॅक करपाक, मागले पयशे दिले आनी मागीर कितें जाता, ड्रग्स, सोरो, पदोरपण सगलें नाका जाल्लेलें. खंय कोणाचे चेडवाचें लायफ बिबाड, हाचें हें करून तें करून आनी मागीर रडोन येतात. मागीर रडोन फायदो कसलो आहा. पयलोच जर आमी तांकां सगलें हाचेर हें करून देवाच्या उतरान तांकां वाडोवन, सॉरी, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेम येता ना न्ही, वाज आयलो नाल्यार आमी बंद करुया. प्रेज गॉड. हां, एक सद्याची परिस्थिती सगल्या आख्ख्या संवसारान लॅक ऑफ नॉलेज ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड, देवाच्या उतराची जाणवाय स्वता आमच्या माय पायक नासली ती. हांवें तुका सांगलें न्ही, आमी जर पयलीं जर म्हज्या माय पायक सगलें आसलें, आमी जर हें जर बॉर्न क्रिस्चन आसलें जाल्यार आमी म्हणून तशींच आसलेलीं आसल्या. पूण तितली समज ना, पूण तरी आसतना तेन्ना जर आमकां शिकोवण मेळलेली, आतां आमकां शिकोवण मेवता सगल्यांक. आतां आमी सुपर नॅचरल, आमी खंय आमकां खबर आहा, सगलीं आमी वयर आसतलीं, सगल्यांक शिकयतलीं, केन्नाय सकयल पडटात न्ही. आतां म्हाका सांग, कितलीं जाण येतालीं हिंगासर येवन सगलीं बरेंपण कितें जाय तांचे चेडो कोण कामाक गेलो, रिगार गेलो, हिंगा गेलो, थी गेलो, आयज खंय आहा कोण. आयज मोजकीच जी देवान वेंचून काडलेली आहा, तांकां वेंचून काडलेली आनी तांकां आपोवणें दिलेली आहा, तीच हिंगासर आयलेली आहा. बाकीच्यांक आपोवणें ना, सगल्यांक आहा, पूण few are chosen. तेच म्हणटा न्ही हांव, जायती तितलींच. आतां हो काल भाव ताका अशें तो खंय वचपाक तें सांगतालो आपूण, हें ना, कांय ना, हें ताच्या जिवितान इतलें वाडोर. तो आयज पळय ताका गोमलें सगलें सत्या उद्देश. आतां तो ताचें जिवीत कशें बदललें पळय, कंप्लीट. येतना 2-3 दीस कसो आसलो तो, सारको इतलो वज्याचो भार घेवन आयलोलो तो आर्गां जेजूक.
म्हजे उद्देशी नॉट म्हजे उद्देशी म्हाका ताणें उजार करून ताका देवाचें उतर शेअर करून ताचे भितर सगलें जें कितें ताका तोखलेलें नाकलेलें सगलें ताच्या जिवितांत आयज तो सारको खुशाल बरीत आनी सगलो साफ जालेलो आसा. आतां ताका विचार गमले कितें कोत्तालो, कशें चुकलेलें, खंय चुकलो पळय तो आतां ताका खोटे हुस्के काडपाची गरज ना. सकाळीं ताका स्क्रिप्चर दिला, जें कितें आमी सगलें हें कोत्ता आमचें पसत सगलें आमकां आदी फुडें दिलेलें आहा. आमकां खोटे हुस्के काडपाची गरज ना, आमकां सकयल पडपाची गरज ना, कोणाक कांय करपाची गरज ना, कोणें कितें केलें सोडून दिवपाचें. प्रेज गॉड. वायट दवर नाका ना कितें ब्रदर, सॉरी तूं काल पळय 2-3 दीस कहो आसलो, आयज पळय प्रेज गॉड कहो आसताय. प्रेज गॉड, दॅट इज गॉड स्मायल. गॉड हॅज गिवन यू दॅट गिफ्ट. प्रेज गॉड. ही हॅज ऑलरेडी ब्लेस्ड यू एवरी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. आनी ह्यो जर तुज्या जिवितांत पळय येते कांय दिसांनी हांव सत मानता जो व्हड मिलाग्री जेजू तुज्या उद्देशी करतलो दुसऱ्याच्या जिवितांत, जशें तूं तुज्या जिवितांत खंयसान तुटोन मोडोन पडोन आयज तुका ताणें हिंगा हाडून संपूर्णतायेन सुटका फावो केल्या. सत मानताय. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. सो हे हो आमचो भावार्थ पळय ताणें सत मानलें. आतां कितें आसूं, आपूण पाटली कितें जाल्लें, कितें पाटलें फाटल्या फाटी सकयल थिंगा पडलेलें तें म्हाका तें मेळसर नाका. आतां ताणें डिसायड घेतला, ताणें निश्चय केला, ताणें डिसिजन घेतला आपूण जेजू उद्देशी भावार्थान कितें आसूं आतां हांव फुडें सरतलों, जेजूक आर्गां दितलों. आनी येते कांय दिसा भितर पळय तुका जॉबाचो 100%. हांवें पर्सनल एक्सपिरियन्स तुका सांगता ब्रदर. जेन्ना आमी मागण्यांनी जसो हें करून देवाचें उतर उलोवन न्ही सगलें कांय दिसा भितर चड दीस लागचे ना. विदीन फ्यू डेज म्हणटा 100% यू विल गेट अ कॉल एंड यू विल सी ऑलरेडी भावार्थान. प्रेज गॉड. So I have already decided, I have already chosen, I have already operated in faith. हांवें तुका सांगलां त्या दिसा तुका मागणें केलां सांगलां आनी आयज पळय राग दवरनाका. प्रेज गॉड. कित्याक तुका देवान हांगासर हाडला आयज ताची योजने प्रमाणे. ताणें तुका जायते जाण आसले पळय आमी कितें फोन करताले ये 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 एकाच उतरान पळय पवित्र आत्म्यान तुका हात लायलो आनी तेच ताणें सांगलें येता पळय ना म्हणलें तुवें मातशे वखदान फोन करता. रोकडोच फोन केलोय तुवें, नॉट इवन 3 सेकंड 4 सेकंडां भितर फोन केलोय तुवें म्हाका पत्तो मोबायल हातीनूच आसलो. एन आय न्यू दॅट. हांव जाणा आसलो. सी कहो देव कोणाक खंयसान वापरून. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर दीपक मातशें दार बंद कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थँक्यू जीजस. प्रेज गॉड. फुडें या. झेफानिया 3:17 मातशें पळोवया फुडें. आमी पळोवया आमचो आतां कम्फर्टर कोण आनी कसो तो आमकां सपोर्ट करता, कम्फर्ट करता. ताणें ऑलरेडी केल्लो आहा आनी आज सासना तो आमच्या सांगाता रावन को आमकां आदार दिता आनी आदारान आमकां तो आपल्या संगी चलोवंक आदार दिता तो. प्रेज गॉड. हालेलुया. झेफानिया 3:17. Praise the Lord. Hallelujah. The Lord your God is in your midst. कोंकणीन वा सिस्टर मागीर इंग्लीश येवया. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सवी आसा. तुजे सवय आमचे सवय जण एकले सवय आसा. फुडें वा सिस्टर. पदवेदार थारोक तो. पदवेदार थारोक तो तुजे खातीर तो कुशालकायेन मुरगोडटलो. तो तुजे खातीर खुशालकायेन मुरगोडटा. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. तो तुका नवो करून दवरला. आपल्या मोगान ताणें मोग दिवंक ना. हय वा ना. मोग दिवंक ना. आसा आमचे कडेन मोग. आमकां खबर नासलो. नाका जाले विचार घेवन चलताले. नाका जाले कुडेक आमी त्रास केलेले. हांवूय आसलो ब्रदर तुजे सारको सेम तुजे आनी म्हजें. एन्जॉय. कोण जेन्ना सकयल पडलो न्ही खरें दुयेंस पिडान हांव हो जालो त्या टायमार कोण म्हजे कुशीक नासलो. त्या वेळार देखून म्हजें काजार जावंक नासलें. आतां म्हजे उपरांत पूण आतां म्हाका म्हजो पार्टनर म्हाका कितें आसलें कोणी जाता पूण देवान म्हाका तातूंतलो सगलो निवारून संपूर्णतायेन सुटका फावो केला. आतां वाचला पळय तशें आपल्या मोगान जो संपूर्णतायेन ताणें भरून सगलें ताणें आमकां दिलेलें आहा. सिस्टर पोतून वाच मातशें प्लीज. थँक्यू. सर्वेस्पोर तुजो देव
तुजो देव तुजे सवे आसा. आमचे जण एकले सवय सासणाच्या सासना तो काल आयज फाल्यां आनी सासणाच्या सासना तो देव आमचे सवय घर करून आमचे भितर पळयतात उद्देशी वस्ती करून आमचे सांगात आसा. रावतलो येतलो हो आसा आसा. मागीर आमी कितें करूंक जाय? वी शूड रिजॉयस. आमी खुशाल बरीत जावंक जाय. आमी आर्गां दिवंक जाय. ताची वाखाणणी करूंक जाय. कितें परिस्थिती आमकां दिसूं तरी आमी ताचे वयर आमकां ताणें उबारलेली आसा. तो आमचो इतलो मोगाळ देव. ताचो मोग योग सूर मोग कांयच अपेक्षा धरिनासतना ताणें केलेलो मोग तो आमकां दिलेलो आसा. ताच्या भोगसवणे उदेती खुर्सार किळोवन आमी स्विकारून आयज काल आमी आतां ह्या फुडें आमी ताच्या मोगान ताच्या देवा उतरान रिगोवन रावन चलच्याक ताच्या आमी सदां काल आमी ताका आर्गां दिवंक जाय. दिनवासूंक जाय. प्रेज गॉड. पोदवेदार थारोक तो पदवेदार थावोक तो तुजे खातीर तुजे खातीर तो कुशलकायेन तुजे खातीर तो खुशालकायेन मुरगोडटलो. मुरगोडटा. कित्याक? आपल्या मोगान आपल्या मोगान तो तुका नवी कोत्तलो. नवी कोत्तलो. केन्ना कोत्तलो? आमी नवी जालेलीच आहा. आतां आमी पोन्नी सगलें नाका जालेलें स्वयं करून आमी घेवन बसलेलीं आहा. वय ना थिंगासर आमी खुशाल बरीत जाता. देव खुशाल बरीत जातलो. आमी जो ते घेवन बसलें कितें जालेलें देव खुशाल जातलो. आनीक खोती हुस्के वय ना. त्रास कोणाक? म्हाका न्ही. आमी त्रास कोणाक कोत्ता? जो आमचे भितर आहा ताका. आमचे भितर कोण आहा? पवित्र आत्मो स्वर्गीचो बाप जो जेजू क्रिस्त तो खूद जिवो देव आमचे भितर जियेता. आमी ताका दुखयता आनी आमच्या जिवितान आमी खुशाल रावतले. आमी ताका दुखोवन आमी ताचे कडच्यान पयस वेता आनी नाका नाका जालेलें कोत्ता. नाका नाका जालें विचार येतात सैतानान घालून आमकां पळय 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 कोत तूं हें. तुका पळय ताणें हें केलां हेणें हें केलां. तुका मामी पळयना. तुका डॅडी पळयना. तुका भाव पळयना. हो पळयना. आमकां तेच विचार घालून घालून इतलीं वर्सां म्हाका नाका नाका जाली सुयो कहो तोपून म्हाका काबार करून उडयल्लो. सारको काबार केलेलो. आयज हांव हिंगा उबो आहा म्हज्या सर्गीच्या बापाच्या देण्या उद्देशी. ताच्या इतल्या बळा उद्देशी ताच्या कश्टा उद्देशी त्या कुश्टार ताणें त्या खुर्सार ताणें कोश्ट करून जे सगळें म्हाका आसलेलें ते कुश्टार व्हरोन खुर्सार व्हरोन ताणें म्हाका सासणाच्या सासना संपूर्ण ताणें सुटका फावो केली. आनी सदां काल तो म्हजें सगळें जियेता. तोच देव जो तुजे सोय आहा. आमकां भियोवपाची खोती हुस्के कोणाचें टेन्शन घेवपाची गरज ना. आमी कोण? जेजून रचलेली ताची रचना. ताणेन रचलें आमकां ताणेन रचलें आनी अधिकार दिला वाडत आनी चलत. वाडत आनी नाश जाय म्हणला जाल्यार आमी हें कित्याक कोत्ता? आमकां सोजमण ना. आमी जेजूची वळख घेवन चलोना. आमी मिसाक वेता म्हणटा हिंगा वेता हें कोत्ता तें कोत्ता थिंगा गेलें म्हण जाता. तें कित्याक केलां तें आमी आमकां ताचेर आमी चतूर रावंक जाय. आमी ताचेर नियाळ करूंक जाय. आमी जायतीं जाणां म्हणटा फुडें वच सिस्टर. ना फुडें न्ही काल खबर. ओके प्रेज गॉड. द लॉर्ड इज युअर गॉड इन युअर मिड्स अ वॉरियर हू सेव्स. ही वील रिजॉयस ओवर यू विथ जॉय. आमी एक वॉरियर न्ही. आतां जाणा न्ही आमी राजा आसता आनी ताचे सैनीक आसता. हय ताचे कडेन बरे बरे वॉरियर आसता. राजा फुडें वेता. राजा पयलो झगडोंक वेता न्ही. आं राजा पयलो वेता. पूण हिंगा म्हणटा न्ही वॉरियर हू सेव्स ही वील रिजॉयस ओवर यू. प्रेज द लॉर्ड. या प्रेज गॉड सिस्टर. वय सो कित्याक ताणें वॉरियर तर दवरल्या? समज जर राजा जर मेलो सिस्टर काय सांगता करेक्ट वॉट एज इज करेक्ट. राजा जर पयलो गेलो जाल्यार तो जर हें जालो जाल्यार ताचें राज कोण चलयतलो? कोण तरी अधिकार जाय न्ही. त्याच भाशेन आमकां जेजून आमकां तो आमचो वॉरियर जालो. ताणें आमकां सगळें आमकां सगळ्यांसान साल्वार करून तो आमचे पासत हें जालो. वय ना आमचे फुडें गेलो तो दाल सगळें घेवन जें कितें आसलेलें सगळें तेणें आपणाचेर घेवन आमकां ताणें फाटल्यान दवरलें. तो कोण? तो आमचो
वॉरियर, तो वॉरियर, व्हडलो वॉरियर, जसो वॉरियर तो तूं आतां वॉरियर थिंगासो ताणें आमकां सगळ्यांक जैतिवंत केलां, सगळ्यांक ताणें सगळ्यांच्यान आमकां निवारला, कसलें कांय करिनासतना दवरला, आनी आतां तो स्वर्गीच्या बापा कडेन वचोन आपल्या उजव्याक बसोन आतां आमी ताका दुखयता. आमी हाचेर कितले नियाळ कोत्ता. तो सदांच, द लॉर्ड इज गॉड इज इन युअर मिड्स, आमचे कडेन सदांकाल हिंगा, सदांकाल सासणाच्या सासना तो आमचे सोवें, आमचे सांगाता, आमचे फुडें, आमचे बाराबर, आमचे भितर मिड्स आहा, हाजीर आहा, हाजीर रावता तो सदांकाल. आनी तो खुशाल बरी जाता, कित्याक ताणें तो वॉरियर जावन सगलो ताणें आमकां साल्वार करून आमकां ताणें कितें केलें, ही वील रिजॉयस ओवर यू वीथ जॉय. तुजे भितर, जोण एकल्या भितर ताणें आपलो संतोश घालून, कित्याक आपूण म्हणटा सगळें तुजें झुजलो, आपूण एक वॉरियर कसो, तूं राजा, आमकां ताणें राजा केली आपल्या स्वर्गीची, वय ना करूंक ना ताणें, कित्याक तर तो वॉरियर जालो आनी आमकां राजा केली. तोय आसलो स्वर्गीचो राजा कसो आयलो न्ही, पूण ताका नाका असली आमकां दुयेंस पिडेन, असले कसले नाका जाल्लेले आडमेळ्यान कसले प्रॉब्लमांनी कसले कितें आसलेले ते नाका देखून ताणें आमकां जैतिवंत करून तो आमचे पासत मरोन आमकां ताणें सगळे राजाचें जिवीत जियोवपाक ताणें आमकां भिकारी करूंक ना, आमकां एक राजा केल्या ताच्या स्वर्गीचो, ताचे सारको, ताचे भाशेन राजा केल्या. आनी आयज काल कितलीं आमच्या संवसारांनी तरणाटे देवाच्या उतराक कितें ओडवडटा, जाय तांकां उतर, आमी म्हणिना, आमी तांचे पासत मागोवंक जाय. कोण चुकल्या, कितें कोत्ता, नाका नाका जाल्लेली केल्या, हें एकूच न्ही, जाय त्या संवसारान चलता. आमी खिसान विचार कोत्ता, कोणा कडेन कोत्ता, हे सगळे संवसार आहा तांचे फाटल्यान धांवपाची गरज आमकां ना, आमकां देवान दिलेलें आहा. He will be quiet in his love, making no mention of your past sins. Praise the Lord. कितें सांगता, आमी कितें पळयलें आमच्या फाटल्या जिवितान, हांवें कितें केलेलें, सिगरेट ओडटालो, सोरो पियेतालो, मामीक दुखयतालो, म्हज्या भाव भयणा कडेन झगडटालो, तांकां वायट कोत्तालो, तें तो पोत्तो आमच्या मुखार हाडटा. ताणें कितें म्हणलां, ही वील बी क्वायट इन हिज लव. तो सारको स्थिर आहा ताच्या मोगान, तो हालोय ना दोलोय ना, तो एक सारकें मोग करून ताणें आमकां स्थिर दवरलेलो आहा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. And making no mention of your past sins, he will rejoice over you with shouts of joy. Praise the Lord, hallelujah. कित्याक पडटा आतां तुमीच विचार करात. सजमता न्ही तुमकां, कितें सजमलें, कितें आहा प्रश्न, कितें कोणाचें कितें आहा ब्रदर, कितें प्रॉब्लम सॉल्व अजून जावंक ना, पूण जाता, जस्ट इन प्रोग्रेस, वय ना. प्रेज गॉड, व्हेरी गुड, प्रेज गॉड. सो जाता, अशें जायना अशें ना, पूण आमचें केन्ना पास तो उकरून काडिना. जाल्लें सोडून गेलें तें गेलें. त्या खुर्सार खिडोवन ताणें तो खुरीस घेतलो, तो पुरलो, ताचे बरोबर सगळें थिंगासो ते होणान पुरून तो पुनर्जीवन जालो. त्या दिसा सावन आमी सगळीं नोईर वचना, आमचे भितर कसलेंच कांयच ना. आमच्या मुखार देवान व्हड जें आमी कितें पळोवंक ना, आमच्या काळजान देखून कळोवंक ना, आमच्या कानांनी देखून आयकोंक ना, आमच्या उक्त्या दोळ्यांनी देखून पळोवंक ना, ताचे कित्येक पटींनी देवान जेजू क्रिस्तान आमच्या मुखार मांडून दवरलेलें आहा. आमी स्वता रेडी आहा काय ती स्विकारपाक, फुडें आमी भावार्थान चलपाक, जें कितें ताणें भासयलां त्यो भासावण्यो घेवन तातूंत रिगोवन जसो तो सांगला तशें आमी चलपाक तयार आसा. कोण आमकां कितें ना, हें ना, तें ना, तें ना, तें ना, आमकां करपाची गरज ना. आमकां जाय, कोणाक जाय, कोणाकूच नाका न्ही, जाय कोणाक. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळीं न्हिदलेलीं म्हणून हालेलुया. Praise God. Praise the Lord. Brother, full scripture, 1 John 3:1. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Arga tuka Jesu. Moima tuka Jesu. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sister, conquering पहिली वास
1 John 3:1. पळयात पळयात बापान बापान आमचो केदो व्हडलो केदो व्हडलो मोग करून मोग करूंक ना दाखयलो करून दाखयलो. खुद खूब बाप बाप आमकां म्हणटा आमकां म्हणटा, खुद बाप आमकां म्हणटा, तुम्ही म्हजी भुरगीं. तुमी म्हजी भुरगीं. खुद आमकां कितें म्हणटा आमचो स्वर्गीचो बाप, तुमी म्हजी भुरगीं. आमी ताची भुरगीं म्हणटा तो आमकां कसल्याच कितल्यान कसलें कितें वायटान कसलें कितें खोती हुसक्यान कोणें कितें आमकां म्हणलें कोणें कितें आमकां दुखयलें कोण कितें कोत्ता ताका आमकां पोत्तून दिवपाक तो आमचे ताणें आमचो मोग केला. आतां आमी पळयलां न्ही, कसलेंच कितें ताणें पास्ट फाटलें कितें आसलेलें नासलेलें पोत्तून हाडून आमच्या मुखार दवरलां. वय ना ना दवरूं फाटलें म्हणटा आमी कितें वायट केलेलें तें सगलें हाडून आमच्या फुड्यान दवरूंक ना ताणें. मागीर ना जाल्यार आमी कित्याक आयज कालो हे जियेता? या प्रेज गॉड. सगळें आपल्या अमोलीक रोगतान सगळें संपूर्णतायेन सिस्टर करेक्ट सगळें संपूर्ण त्या मुडा सकट उपटून नाश करून सगळें लासून सगळें ताणें आमकां कितें केली? नवी मनशां रचना, नवी मनशां नवी केली. नितीवंत ताचे कुरपे उद्देशी ताची भोर ती कुरपा ताणें त्या खुर्सार ती कुरपा आमकां नाक फावो नासली. तरी आसतना आमकां सगळें आमचें जें कितें आसलें आमचे उद्देशी आमी पातक केलेलें आमी वायट केलेलें आमकां दुयेंस आसलें आमकां हें आसलें कोणें आमकां दुखयलो आमचो सोयरे कितें म्हणटा कोण कितें कोत्ता तें सगळें ताणें मुडा सकट उपटून त्या खुर्सार व्हरोन ताणें आपली कुरपा आमचे भितर ओपून दिली. ताणें इतलो मोग केलो जो कोणूच मोग करूं शकना. करूं शकता हो मोग? म्हाका तुमी सांगात. ना इवन आमी एकामेकाचो भाव आमच्या फॅमिली भितर तुजे कडेन मातशी गूल आसा जाल्यार मोग कोत्तात गुलेच्या उचपात टिकी पयशे प्रेज गॉड. वय ना ते आहा जाल्यार मातशें कॉलर तो तुजे टायट जातले ना जाल्यार तुका कोण पयसोय ना तुका ती चाव देखून दिवचो ना. प्रेज गॉड. खरें तूं वेशी जाल्यार कितें थिंगासर भायर सरून कितें भितर देखून यो म्हणून तुका कोटीन आगोट कितें कशें कितें थिंगासरून मागीर आवय बाबा म्हज्या हेका आपोय यो नाइलाजाक नाका कित्याक. आनी ते जर बरे कलर बरे 4 मास्कट बरे BMW XQE फिक्स्यूई ते गाडी व्हडल्यो घेवन जर गाडी येत न्ही आवाजानूच धांवून वेतात आमी उचामोड जावन. प्रेज गॉड. वय उचामोड जातात कित्याक ताचे कडेन मातशें डिग्निटी आहा आनी तो ना चे धांवून वेता सगळें सोडून. काम देखून आयलो मोटराचो आवाज आयल्यारूच पुरो आमी सारकें वळखता ताचो आवाज धांवून वेता टाक यो तो थिंगा गाडयेनूच आहा गाडयेन ताका आयकोंक देखून येना. AC गाडी सगळे आरशे बा बंद आहात यो कोत्ता थिंगा रावतात आनी प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. खरें यो म्हणटा तेणें आयकोंकूच ना बाबड्यान तो गेलो आनी मागीर तरी आसतना आरसो सकयल काडटा. हां यो येता गाडी पाक करूं येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ही सद्य परिस्थिती म्हणटा पळय ती आयज ह्या संवसारान चालू आहा. हें चलता हें आमकां नाका. देवान इतलें केलेलें आहा इतलो व्हडलो मोग. हांव जाल्यार म्हणटा आतां न्ही पयलो हांव कोत्तालो हांव म्हजें तुका व्हडपण सांगिना पूण म्हजे जेजूची व्हडीक हांव सांगता कित्याक ताचे उद्देशी ताणें म्हाका दिलेलें न्ही ती व्हडवीक घेवन ताचेर हांव घमंड कोत्ता कित्याक ताणें म्हाका इतलें शिकयलां. पयशाचेर जावं मनशाचेर हें कोन्न नाकाय पूण आपणाचेर घमंड कर. तें खुर्सार ताणें कितें केलां पळय तें ताचेर घमंड कर म्हणटा तो. ताचेर घमंड कर म्हणटा तो. ताका आपणाचेर खुर्सार कितें केलां तें आनी दुसरें तें जेन्ना तेन्नाच तो मोग हांवें तुका दिला बोगसवणें दिला त्याच्या उद्देशी जेन्ना तें म्हजें सॅक्रिफायस तें कुर्बानी त्या हाचेर म्हणटा ती न्ही सारकें तो हो जालो तो बलिदान केलें तें खुर्सार तें जेन्ना आमी घेवन चलता ताचे उद्देशी आमी कोणायकूय ताचे उद्देशी जेन्ना ताचेर आमी भितर रिगोवन वेता आनी ताणें ताच्या कोश्टा उद्देशी तें सगळें म्हजे भितर येता भितर आहा
तें घेवन हांव दुसऱ्याक बक्षिता आनी मोग करता त्या उद्देशी ताचो मोग म्हजे भितर येता, हांव दुसऱ्याक मोग दिता आनी ताच्या मोगा उद्देशी सगळे हेराच्या जिवितांत जे कितें काळोख आसलेलो नाश जावन तांच्या जिवितांत उजवाड जेजू उद्देशी जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ही सद्य परिस्थिती हे घेवन चलात आनी पळयात. पयसो आयज आसतलो फाल्यां आसतलो, पूण उत्तर आनी जेजू तो सांगाता तुका केदी सोडचो ना. तो आमच्या भितर वस्ती करून घर करून रावलेलो आहा. ताणें सांगलां पूण तुका केदी सोडचो ना. बसोंक ना, बसावणें आहा न्ही, ह्यो बसावणें उलयता, ही बसावणें उलयता, हें सांगता न्ही तो. सी वॉट एन इनक्रेडिबल क्वॉलिटी ऑफ अ लव दॅट फादर हॅज शोन टू अस. ताची इनक्रेडिबल क्वॉलिटी, ताका स्पेशलिटी म्हणटात ताका. ती भोव व्हरती सगळें देणें, वयली सगळें, कसलेंच कांयच आमचे कडच्यान अपेक्षा नासतली क्वॉलिटी ऑफ लव द फादर हॅज शोन टू अस. आमच्या स्वर्गीच्या बापान, स्वर्गीचो बापाचो बाप ताणें ताच्या पुता उद्देशी जण एकल्याचो मोग करून आपलो एकलोच एक पूत ह्या संवसाराक ओपून दिलो. कितलीं जाणां स्वत मानतात हें? आमकां आगोट, आमची जिबेचो ताबोच आमी सुटयता. आमी नाका नाका जाल्लेलें उलयता, नाका नाका जाल्लेलें कोत्ता, नाका नाका जाल्लेलें आमच्या भुरग्याच्या आमच्या फॅमिलीच्या सगळें कोण आसलेलें हें कोत्ता. आमचे भितर आमी देवाच्या उतरान पयलें भितर ताचे जेजू भितर रिगोन आहा ती आमी नाका नाका जाल्लें करून तातूंत भायर सरता. भायर सरल्या उपरांत आमी खंयसर सगळीं अहीं वाटसुरी खंय वेता. आमकांच खबर ना खंय आहा पळय तें आमी आनी कितें कोत्ता आमच्या दोळ्या मुखार, आमच्या सायडीक फुडें. आनी मागीर कोण कितें आयलो जाल्यार आमी आमचे पाटापाच बाचाबाच छाचापाच जाता. आमकां सगल्यांक बाचा करून सगल्यांक नाश कोत्ता. ताकाय उडयता सकल, ताचें सगळें हें कोत्ता आनी ताचे कित्येक पटींनी मागीर आमी जसो हांव आदीं जियेतालो. आतां म्हाका तूं सांग, ना सगल्यांक केन्नाय चुकता, पूण ना त्या वेळार आमी थिंगास फूल स्टॉप घालूंक जाय. आय एम ब्लेस, फूल स्टॉप. मागीर फुडें प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मागीर कितें म्हणटा? that we would be permitted to be named and called and counted the children of God. आमी सगळीं जण एकलीं काउंटेड, हिशोब घेवन, हिशोब कसो कोत्ता न्ही, सगळीं काउंट 1 2 3 4 तूं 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 काउंट करून सगळीं वेंचून काडलेलीं सगळे संवसारांत. कोणाक आपले ताचे भितर सगळें रिगोन आसात तांकां सगळें ताणें कितें केलां? म्हजीं भुरगीं. आतां वाचलां न्ही आमी सगळें? सिस्टर वाचता स्क्रिप्चर? हय, पयलो वाच. पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो ताणें आदी फुडेंच. आतां कोत्तलो मोग? आतां दाखयलो आदी फुडें. पयलो हांव तूं जण एकलो आमी आमच्या मायच्या कुसव्यान जल्मोच्या आदीं ताणेन आमकां विचून काडली आनी आमचो मोग ताच्या आदींच करून दवरलेलो ताणें. कितलो बोर तो मोग. आयज काल आमी कितें करता? काजारी जिवितांत देखून पळयात, काजारी जिवितांत पळोवया, आमच्या घोराब्यान पळोवया, कितलो मोग आहा आयज काल. एका घरान 4 चुली, वय ना, 4 different cooking differently, 4 brothers, 4 separation, 4 brothers in that small house only. Why? कित्याक लागून? कित्याक? मोग कहो येतलो? आतांच म्हणलां न्ही हांवें, आमकां देवाच्या उतराची वळख ना, तें उतर आमचे भितर ना. तो स्वर्गीचो मोग ताणें आमच्या भितर ओपून दवरला. आमी ताचे भितर जे रूप धरून रावना, सारकी भितर जर ताचे वचून रावना जाल्यार आमची हीच परिस्थिती आयज काल, तीच परिस्थिती चल्लेली आहा. खंय कोण दाखयता कोणाकूच ना. बरें देखून बरी फॅमिली एक पट जालें स्टार्ट 1 2 3. म्हाका नाका, तुका नाका, तुजें तूं पळय, म्हजें हांव पळयतां, हें पळयतां, तें पळयतां. तशें आमच्या सर्गीच्या बापान आमकां दाखोवंक ना. जण एकल्याचो एक सारको मोग केला, कांयच अपेक्षा नासतना. आनी हांव आनी तूं कोण? केन्नाय सासूबाईचें जाता, तूं वच, तुका जाय तें कर, नाका हिंगासर म्हजे कडेन, म्हज्या चेड्याक तूं हें केलें तें केलें, तूं चल वच तुजें सेपरेट राव. तें चान्स पळयता. कोणें पयलें बी घालें? हांवें घालें न्ही.
आनी मागीर ताका दोश दिता पळय खंय घेवन गेले म्हज्या चेड्याक. पळय हो ना, खंय गेलें पळय तें. मागीर मालवण हें तें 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 नाका ठेकें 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 वेतेलें न्ही. तुवेंनूच पयलें बी वतलें तें नाका जालेलें. तुवें कितलो मोग दाखयलोय. आमी कितलो मोग दाखयता एकामेकाक. आनी म्हणटा मागीर ताका दोश दिता, ताका मातशें शिकोवन दी. म्हाका नाका, हांव बरो, हांवें कांयच करूंक ना. ही सद्य परिस्थिती आतां संवसारान चल्लेली आहा. तुमी दोळे उगता पळयात, नदर मारात. खरें न्ही हें, सगळे परिस्थिती आहा. आमी दुसऱ्यांक दोश दिता, दुसऱ्यांक बोटां दाखयता. जेजून दाखयलें आमचें पास्ट कितें पयलें केलेलें. तो म्हणटा तुमकां आपूण जशी आसली तशी सगळें तें ना करून हांवें तुमकां वेंचून काडल्या. आनी हांवें तुमचो इतलो मोग केला, किदीच कोण कोचचो ना. ना देखून तुजी घरची, ना देखून तुजी फामिली. ताचे वयलो मोग हांवें करून तुमकां दिला. सासणाच्या सासणा किदीच बदलचो ना. म्हजो तुजो मोग बदलतलो. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक्यू जीजस. फुडें वा सिस्टर. खुद बाप आमकां म्हणटा. खुद बाप आमकां म्हणटा पळय, आपलो खुद बाप, आमचो स्वर्गीचो बाप खुद आपूण आमचे कडेन उलयता. आमी तयार आहा ताची तो केवदो उलयता, सांगता, तें आमी स्विकारूंक आमच्या कानान सावन आयकून आमच्या काळजान ओपून दवरुपाक, तें सांबाळून दवरपाक तें बरें बी. तो म्हणटा उलयता आमचे कडेन. कितली आमी आयकोता आयच्या कालच्या संवसारान, कितली घेता हें उतर. सांगता तो आपूण स्वता पळय. जिवो देव आमचे सवय आसा आनी जिवो देव आपल्या उतरांसून आमचे कडेन उलयता. आमी तें स्विकारूंक आयकोंक, आमी मातशें आयकोता हिंगासर जाता, गेले घरा मागीर पोत्तेन आहा तशें तें व्हडलें आमचें सैम घेवन आमी चलता. आमी बोलदूंक जाय मोगाच्या न्हू. सगळें जें कितें आहा तें आतां आमी हिंगा शिकता, आमी शिकोंक येता, आमी स्विकारता. तें स्विकारून आमी घेवन चलोंक जाय. आमी जर तें घेवन ना हेंगासो शिकलां, आमकां सोजमूण मेळ्ळां, जें कितें आमकां देवान दिलेलें आहा तें जर आमी घेवन चलो ना जाल्यार आमी सारकीं अस्कोतायेन आनी सगळीं आहा तशीं आमी पोरण्या हातून जियेतेल्यो, त्या कावकान नाका जाल्लेल्या हातून. प्रेज गॉड. खूद तो सांगता, आयक, फुडें आयकात. प्रेज गॉड. तुमी म्हजीं भुरगीं म्हजीं भुरगीं आनी खरेंच आमी ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकां वळखना. संवसार आमकां वळखना. आमकां ताची वळख ना. संवसार आमकां कहो वळखतलो. आमी जर ताका घेवन चलो ना, आमकां आमचे भितर जेजू आहा ताका आमी वळखून घेवन चलो ना, नाका तो आसतना देखून आमी ताका नाकारता. आमी जर ताका नाकारून आमी चलता ह्या संवसारान नाका नाका जालेलें करून, जाल्यार आमकां संवसार वळखतलो? वळखुचो ना. कित्याक तांच्या दोळ्यां कडेन पड्डो पडला आनी आमी आमच्या दोळ्यां कडेन पड्डो घालून आमी भोंवता आनी डाबाक आमी वचता थिंगासर आपडटा. आमचे दोळे बंद आहा, कान बंद आहा. तो कितें सांगता तें आमी आयकोपाक तयार ना. आमकां जाय तें आमी कोत्ता. कोणें मातशें कितें केलें जाल्यार आमी तें व्हड घेता आनी आमच्या जिवितांत ताका आमी पयलो थारो दिता आनी ताका आमी वयर कोत्ता. कित्याक? मोगाच्या न्हू, हें जाणवाय. ही सगळें देवाचें उतर जें आमचें पळयता तो आमच्या तोंडांसान उलयता, म्हजे कडेन उलयता, तुमकांय जण एकले गी आमकां शिकोवण. हांव नको आमी कितें आसलें पळय तें आनी खंयसान शिकोवन आयली पळय ती, पूण पळयतोत्म्याक जाय तशें तुमचे कडेन उलयता पळयतोत्मो. म्हजे उद्देशी हांव न्ही, तो उलयता तुमच्या आपल्या स्वताच्या जिव्या उतरान. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. तो स्वता उलयता आमचे कडेन. ताणेन आमकां अधिकार दिला. आमकां आपली भुरगीं म्हणून मानला ताणें आनी सदां काल तो मानून दवरलेलें आहा ताणेन. आमी आयज कितलीं जाणां सगळे मागीर and so we are, for this reason the world does not know us. तेकाच लागून जेन्ना आमी जर आमच्या स्वर्गीच्या बापाक ताची वळख, ताका जर आमी हें करून आमचे दोळे आमी बंद करून चलता, कुड्डी जावन चलता, जाल्यार आमी आमच्या मुखार जो देव आमचे भितर आसा ताका आमी अनुभवतले. आमी आमचे स्वताक आत्मीक दोळे उगटूंक ना. आत्मीक दोळ्यांनी आमी कुड्डी जाल्या. कित्याक? आमी स्वत मानिना.
आनी आमी आत्मीक दोळ्यान आमचे उकोडटले कशें उकोडटले आमी आत्मीक तरेन ताका आमी मानून घेवंक जाय जेन्ना आमी आमचे आत्मीक दोळे आमचे उकोडटले त्या उद्देशी आमी दुसऱ्याकूय संवसारय दुसऱ्याकूय मानवलेली देवाक मानवलेली जातली सॉरी प्रेज गॉड आमी आमचे दोळे उक्ते करीत ताचे सोमे भितर रिगोन ताणें आमकां कितें शिकयलां ताचे उद्देशी चलपाक अबायड इन क्रायस्ट अबायड इन मी एंड आय अबायड इन यू जेन्ना आमी ताचे भितर रिगतले तो आमचे भितर सदां काल सासना रिगून आहा रावला आमचे भितर आनी तो रावता तुमी कितलीं आपणाक आर्गां दितात तुमी कितलीं खुशाल बरीत जातात हांव खुशाल बरीत जाता जेन्ना तुमी अशें कोत्तात अशें करून तुमी जियेतात त्या वेळार आमचो स्वर्गीचो बाब आमकां खुशाल जातलो हो ना जाता हो ना सदां काल तो खुशाल आसता आमी खुशाल ना जाल्यार आमचो स्वर्गीचो बाब खुशाल आसतलो आमी ताका दुखयता आमचे भितर स्वताचो पळयत आत्मो ताका आमी दुखयता पेल्याक दुखयलो की आमी आमी आमच्या आत्म्याक दुखयना तो आत्मो आनी आमचो आत्मो एकूच न्ही देवाचोच आत्मो ताच्या भितर आसा जो पेल्याचो जावं आमचो घोवाचो बायलेचो कोण आमी ताका दुखयले आमी देवाक दुखयना आनी मागीर आमी देवा कडच्यान देखून आमी देवा कडच्यान पयस वेता तो आमचे कडच्यान खंय वचना तो आमचे भितर आसा आमी आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी जें कितें आमी कोत्ता जें कितें आमी वागता जें कितें आमी उलयता जे कोणाक आमी दुखयता आनी जे कोणाक आमी बोगसवणें दिना मोग दिना त्या उद्देशी आमी देवा कडच्यान पयस वेता आनी आमी ते सगळे नाका जालेले वजें घेवन त्या वज्याच्या भारा खाला आमी ओमते पडोन आमकां कांयच दिसना एक मनीस हो ओमतो पडलो जाल्यार ताका कितें जाता उदारो पडलो जाल्यार ओके उदारो पडलो पाट आहा न्ही तोंड सगळे फुट्टा आमकां कांयच गमना ज्या भाशेक तशीं मनशां आमी जाले आयज काल संवसारांत जियेता आमच्या तोंडार पडल्या गोलयेता डेविडे नाका कसो मारलो आनी तो कसो पडलो फाटल्यान पडलो न्ही हां प्रेज गॉड कसो पडलो तोंडा वयल्यान पडलो ताका सारको काबार करपाक लागून ताचे स्वर्गीच्या बापाचे फावर आसलो न्ही डेविडेचेर सो तो इल्लो आमचे भाशेन धाकटुलो आनी तो केदो व्हडलो ताचे कडेन जाता आसलो असले हाका आमकां पदवी दिल्यात आसल्या नाका जालेल्या ह्या व्हडल्या गोलयेतात कोण जिवितान कोणाच्या जिवितान आहात तांकां मारून तांची तकली इबाडून आमच्या मस्तक आमच्या पांया पोंदाक तळोवपाक ताणें आमकां पदवी दिलेली आहा ना कितें आमची गोमटी त्या हाच्या गोलयेताच्या हातान दिवपाक ताणें सगळी स्वर्गीची पदवी आमकां दिलेली आहा आनी आयज तो सांगता हांवें तुका दिल्या म्हजी पदवी म्हजें सगळें मोग तुका सगळें दिलेलें आहा त्या मोगा उद्देशी तो दुसऱ्याच्या जिवितान कसलें कितें कसले गोलयेत आहा तांकां नाश कर ताचो मोग कर ताका बोगसवण्या उद्देशी चल आनी पळय तुजें जिवीत आमी इल्ल्या गोश्टीचेर इल्ल्या कसलें करून हिंगासर घेवन बसतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक्यू जीजस सिस्टर झाले काबार की फुडें हां प्रेज गॉड प्रेज द लॉर्ड जालें फुडल्यान काबार सो मागीर द रिजन द वर्ल्ड डज नॉट नो आस बिकॉज इट डीड नॉट नो हीम वी डीड नॉट नो हीम आमी देवाक आमी कुड्डेपणान चलता देवाक आमी मानून घेवपाक तयार ना आमी पड्डो घाला व्हडलो देव आमची ब्लेसिंगां सगळें दिलेलें ते येवशिल्ल्यान आमी येवशिल्ल्यान आहा हें सगळें नाका जालेलें हातून हे फेरनाच्या हितून जियेता सगळे घुसपा गोड म्हणून नाका जाल्लेले सगळे पोजडपणान वायटापणान मेड्या विचारान सगळे नाका जाल्लेले विचारान टेन्शनान सगळें कितें करून त्या चिकलान कोणान आमी येलो वता देवान आमकां आदी फुडेंच काडून दवरलेली आहा आमी पाटी सोदता भिरांती उद्देशी आमकां कोणें कितें हें करपाची गरज आहा सगळी पदवी आमकां दिलेली आहा आमी पदवी कोणाचेच आयज संवसारान आतां ह्या जिवीत हेतून आमी पदवी कोणाचेर चडयता नाही गॉड हॅज गिवन हीज हायेस्ट ऑथॉरिटी दॅट हू वी आर डुईंग हू आर टेकिंग ऑथॉरिटी ऑन आमकां स्वर्गीच्या बापान सगळी वयली ऑथॉरिटी दिलेली आहा ताची आमी कोणाचेर गाजयता कोणाचेर आमी गाजयता तीच पदवी आमी कोणाचेर वापरता आमच्या पेलेचे आमच्या घोच्च्याचे आमकां कोण कितें दुखयता कितें कोत्ता चड करून आमकां कोण सांग मिस्टर एंड मिसीस प्रेज द लॉर्ड मिस्टर एंड मिसीस आयज काल तें चलना
ते सांगता तो हो आयकता, हो सांगता ते आयकता. वय वय चूक देखून आसली जाल्यार वय वय प्रेज द लॉर्ड. हो हो तिका वेता तो. मागीर म्हणटा कितें पळय पयलें कसलें तो मालवण कहो ताच्या फाटल्यान भोंवता पळय, मागीर म्हणोना म्हणटा न्ही. कित्याक आमीच पयली मिस्टेक आमची आहा. आमी स्वता ओडोंक ना, कांय ना कांय ना, आमी उतरां उलयता नाका नाका जालेली. आयज काल कोणाकूच सोंसणी काय ना. कित्याक हें आमी शिकता हिंगा. आमकां आतां खबर आसा, आमी वचोन कोणी जर हें जालें जाल्यार सुद्दां आमी सजमोणीन ताका देवाच्या उतरान एक सजमोन ताका देवाच्या उतरा उद्देशी ताका आमी सोद मानया की ताकाय सुटका फावो जाली. पूण आमीच जर वचोन तें सुदरतलें हें सुदरतलें तें तहेंच आमी हें उतरां उलयता. आमचें पयलें आसतालें वय तहेंच जावंक जाय. कितें मनीस रे वचोन ताका सांगतालें पयलें विनिसा सिस्टर पयलें सॉरी सिस्टर मिस्टेक एग्जाम्पल या प्रेज गॉड. अहें आमी कोन्ना ताका हाय सिस्टर प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मागीर थिंगा वचोन कितें करता. आयज काल हें आमचें जाता. एकूच घरान देखून चलता. बरी आसलेली कोणूय येता आनी मातशें कितें सांगता हें कितें सांगलें गो कांय ना, तुका कितें सांगलें कांय ना. मागीर दोगांयची तोंडां कांय कसलोच प्रश्न येना. तें कितें सांगो हें कितें सांगो हिंग गेलें आयलें ताका खोंट मारून भायर उडोवपाचें. ताका न्ही तो कोण आमकां हें करता आमच्या भितर येता पळय ताका आमी ठांय करून मारूंक जाय. फातर काड तो क्याव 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 करून धांवता तो पट्टून फाटलो. प्रेज गॉड थँक्यू सिस्टर प्रेज गॉड. सो ताका लागून आमी विचार करूंक जाय. आमी कोणाक पदवी दिल्या ती ताका धांवडून खोंट मारपाक आमच्या मनशांक आमच्या पेल्यांक आमच्या हाका ना. तांचे भितर जें कितें आसा पळय तें पयली गोश्ट पयली सुवात ती आमी चड जाणा जावंक जाय. आमचे भितर आमकां चेंज करूंक जाय. हांव पयलो करतालो हिटलर कहो आसलो सगल्यांक गायड करतालो तूं हें कर तूं हें कर तूं हें तूं हें आयक म्हजें हें आयकूंकूच जाय. हें हिंगा सरो हें कर हें कर. त्या टायमार आसलो. आतां सांगशी ना तूं सांग म्हाका हिंगा झाडू मार हांव मारता. तूं सांग तुजे पांय धुव म्हणून हांव धुता. जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्याचे पांय धुवंक ना. तो खालतो जालो तर आमी ताका ताचे सारकें वागपाक आमकां कितें आगोड जाता. ताचे सारको मोग करपाक आमकां आगोड लागता. ताचे सारकें बोगसवणें दिवपाक आमकां कितें आगोड लागता की आमकां कितें घाम गाळूंक जाय. आमकां कश्ट करूंक जाय. दुसऱ्याक बोगसुपाक ताचो मोग करपाक आमकां शिकयलां. आमकां सगळी शिकोवण मेवता हिंगा. आमी 4-5 दीस बसता. आर्गां जेजूक हांव जाल्यार म्हणटा आर्गां जेजूक 5 दीस न्ही 10 दीस म्हाका दी आनीक 5 दीस वाडय. कित्याक आमकां बरें शिकोवंक मेवता हिंगासर तुमचे उद्देशी आमी आमच्या उद्देशी तुमकांय शिकोवन पवित्र आत्म्या उद्देशी तुमकां पवित्र आत्मा शिकयता आनी आमकां बरीं बरीं रेवलेशनां ताची प्रकाशनी आमकां मेवता ताचे उद्देशी. चोरये शिकता आनी आमी बरीं बरीं आमकां मेवता पॅरेबल्स आनी तुमकां आमचे उद्देशी आमकांय बरें आनी आमी खुशाल बरीं जाता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान की सगळीं आमची भाव भयणां येतात तांच्या फायद्याक तांच्या जिवितांत तांचे कसले कसले प्रश्न व्हड आमचो स्वर्गीचो बाप आदी फुडें सुटका तांकां फावो केल्या. आमी तातूंत खुशाल बरीं जावंक जाय. ना की कितें कोण कितें हें करता आमकां कितें दितलो हें आमचें आहा तें आमकां मेवतलें तो आमकां हें करतलो तें करतलो घेवन कित्याक आमकां येदे संवसारान येदे व्हडले दोंगर करून येदी व्हडलीं चिंतनां घेवन बसोंक जाय. खंय गेलो तो स्वर्गीच्या बापाचो मोग. आमी मोगान जियेना. सदां काल एकामेकाक बोगसूंक तयार ना. एकामेकाक मोग करूंक ना. कितें जालें जाल्यार सगळें टुसूक. दोगां देखून आसली घरान तेगां देखून आसली एकटो आसलो एकटो देखून आसून प्रॉब्लम. आतां म्हाका कांय गमना. आतां एकटोच देखून तो घरान जो बाबडो एक कोण आसलो ताकाय दिसता तें करून थिंगासर हें करता माय पाय कडसून सेपरेट करप हें करप हें खंयचे कायदे कितले चलता आयज काल. कित्याक मागीर आमी म्हणटा सगलें हो हाका हें करप ताका दोश दिवप. आमी पयलें हें दोगोवना. हें सगलें आमकां देवान दिलेलें आहा. ताणें आमकां एकल्याक सगलें वेचून अशी एकल्याक सगलें कावंटेड म्हणटा पळय तो सगल्याक नेम्ड एंड कावंटेड कॉल्ड एंड कावंटेड वेचून काडल्या आपयल्या आनी सगल्यांक मेजून हाडल्या. कित्याक ताच्या मोगा पासत ताचो एकसुरो मोग एकवटाचो मोग एकेच सायडीचो मोग मीटमेर नासलेलो मोग ताका लागून ताणें आमकां वेचून काडल्या. ताणें आमकां सगळे तरेचे कावंट केल्या. सो आमची जीब दिल्या आमकां जीब दिल्या
पदवी दिल्या. आतां आमी जिबेचेर ताबो व्हरपाकूय वतले. देवाच्या उतराचें सगळें आहा. देवाचें उतर घे, चल. देवाचें उतर कितें सांगता तें आयक. आतां आमी आयकता, कोण आमचे कडेन चुकता, आमी हांस हें करून वचोन तांचे सांगाता वेळ सारात, बसात तांचे कडेन. तुमी कितें शिकल्यात तें तांकांय दियात. तुमी खंय हॉस्पिटलांत वेतात, थिंगा कोण तरी आसतली, बसात, दोळे बंद करात, मागणें करात, आनी कोण तुमकां मेवता जाल्यार तांकांय सांगात. जेजू तुजो मोग कोत्ता, जेजू तुजे भितर आसा, जेजून तुका सासनाच्या सासना सगळ्या वायटांसान तुका सुटका दिलेली आहा. तूं सोत मानपाक तयार आहाय ताचेर. तुका एक दुयेंस हें कितें सांगलां तें फोट. प्रेज गॉड. फाटल्या दिसांनी जाले आतां 15 दीस जातले, 10 दीस जातले, 8 वा 10 दीस. एक बॉम्बेसान म्हाका एकल्यान फोन केल्लो, हिंगासर आसलो कालपूर, 15 दीस जालेले. आनी एक पट तसो सांग ताका, ताका कॅन्सर म्हणून डॉक्टरान ताका रिपोर्ट दिलेलो. ताणें ताचो फ्रेंड आनी एकलो आमचोच हातून तो येता आमचे कडेन. सो ताणें म्हाका फोन केलो, ब्रदर म्हणूंक लागलो हें आसा थिंगासर हें करून. सो हांव सकयल आसलो भर राती. सो आनी हांवें म्हणलें प्रेज गॉड. हां ब्रदर कितें म्हणटाय रे? हांवें प्रेज गॉड. कोणाक हांवें पयलीं आर्गां दिली तें सांगना फुडें? देवाक आर्गां दिली. म्हज्या तोंडांतल्यान कितें भायर सरलें? प्रेज एंड प्रेजींग गॉड. प्रेज गॉड आय सेड, थँक्यू जिजस. आनी तो म्हणटा, अरे ब्रदर तूं कितें उलयता रे? हांव तुका कितें सांगता? हांवें म्हणलें ब्रदर तेंच तुका सांगता. हांवें म्हणलें आमच्या स्वर्गीच्या बापान आर्गां दिली आनी तो रिपोर्ट सारको कॅन्सल जालो. हांव सोत मानता म्हणलें, तुवें कितें सांगलां तें फोट. आय डोंट बिलीव, आय डोंट एग्री. तो ओगेच रावलो. हांवें म्हणलें आतां आयक, जेजून आमकां आदी फुडें सगळ्या कसल्या दुयेंस पिडेनसान हें कांयच न्ही फोट. हांव सोत मानिना म्हणलें. हांवें जर वय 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 कितें चाललेलें आनी एग्री जाल्लो जाल्यार म्हणलें ताच्या जिवितान म्हणलें तेंच जातलें आसलें म्हणलें. सो हांवें म्हणलें थिंगासरूच ताका स्टॉप घालो, फूल स्टॉप. थिंगासरूच फूल स्टॉप. तूं आनी फुडें येवपाची गरज ना, तुजें काम काबार जालें. मागणें केलें, ताका सांगलें, ओके म्हणूंक लागलो. तो फोन कोत्ता म्हणूंक लागलो. आपूण तूं म्हणलें ताका फोन कर. हांवें सोत मानलां आनी आय हॅव ऑलरेडी बिलीव दॅट ही इज ऑलरेडी सेट फ्री. आय हॅव कॅन्सल इट. ताका म्हणलें आनी मागीर थोडे दिसांनी आतां राती ताणें फोन केलो म्हाका काल. ब्रदर म्हणूंक लागलो, हीज रिपोर्ट इज नॉर्मल. विदीन 15 days. 15 दिसां आदीं ताका सांगलेलें, विदीन 15 days कसो जालो. दीस इज खरें. हांव तुमकां म्हजी हें करून घडोवयली काणयो सांगिना. कित्याक जेजू क्रिस्तान म्हज्या जिवितान व्हड व्हड मिलाग्री म्हज्या जिवितान घडल्यात त्योच ताचे उद्देशी भावार्थान. आनी जेन्ना हांव सोत मानता जेजू क्रिस्तान सगळें कितें हांव नास केलां आदी फुडेंच सोत मानून, जेन्ना हांव ताका थिंगाच स्टॉप घालता तेन्नाच थिंगा मरोन वेता तो. आनी तो वयर उडोवंक पावना. आमी ताका मारून उडयला न्ही, आमी ताका नाकारला. तुमी केन्ना जायते फावटी तुमकां जर कोणें सांगलें जाल्यार तुमी कितें करतात? वय अशें जालें, कितें जालें, डॉक्टरा कडेन केन्ना आपयलां, कितें जातलें, आवय खूब जाणां खंय जालां, हें जाता संवसारान, हें जाता तें जाता तें जाता. मागीर कितें जाता? वाडटा. करेक्ट. कोण वाडयता? आमी वाडयता. देवाचें उतर जाणून जाता. आमी जर वाडयता जाल्यार दुसऱ्यांनी अनभवार्थांनी कितें करपाचें ताका खबर ना. तांकां आमी पयलें सोत मानूंक जाय आनी आमी बिलीव करूंक जाय. हांवें सोत मानलें आनी हांवें बिलीव केलें कोणाचेर? जेजू क्रिस्ताचेर. ताचेर सोत मानूंक ना. हांवें ताका सांगलें तें फोट. दॅट इज अ कंप्लीट लाय. आय डू नॉट एग्री एंड आय डोंट बिलीव एंड आय डोंट ट्रस्ट इन दॅट. मागणें गेलें. 15 दिसां भितर ताणें परतून फोन केलो, सगळें सांगलें, रिपोर्ट नॉर्मल. प्रेज गॉड. सो आमकांय पदवी दिल्या स्वर्गीचें सगळें त्या मोगा उद्देशी. ताणें जो मोग आमचे भितर ओपून दिला ताचे उद्देशी जें आमी कोत्ता आमकां जाय तशें आमकां करूंक ताणें पदवी दिलेली आसा. नाका जालेलें करूंक न्ही. ताचे पोरमणें ताचे येवजणे पोरमणें ताका जाय तशें जेजू क्रिस्ताक आमी मानवलेलीं कशीं जातल्यो ताका जाय तशीं वागपाक. जेन्ना आमी तातूंत रिगोन रावता आनी ताणें भासयल्या त्या भासवणें घेवन आमी चलता, त्या भशेन आमच्या जिवितान आनी दुसऱ्याच्या जिवितान आमी व्हड व्हड मिलाग्री आनी जेजूचे मोहिमा आमच्या उक्त्या दोळ्यांनी सदां काल दीस रात आमी पळयता आनी नियाळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कितलो टायम कितलो जालो? 5. प्रेज गॉड. हांवें सांगलां आयज अजून कांय येवंक ना आमकां. आयज चाव ना, आयज कांय ना. सो प्लीज सॉरी, वी वील कंटिन्यू टील 10 o'clock. Yes, sister, praise.
Yeah? Praise God. No, sister, I'm just joking. Praise God. Praise God. Thank you, sister. Thank you, Jesus. So, सजमोलें? हां? एक लास्ट स्क्रिप्चर घेऊया आणि पुढे या की या झाले घेऊया ड्यूटोनॉमी 7:9 ब्रदर. God always remember, God always protects his children. He never leaves. केदीच आमचो स्वर्गीचो बाप आमकां केदीच सोडिना. ताणें भोंवती धाल घालून आमचेर ताणें सदां काल ताणें आमकां सुरक्षीत दवरलेले आहा. सो आमी आतां स्वत मानूंक जाय आनी ताचे भितर जे देवाचें उतर घेवन ताचेर रिगोन आमी सदां काल जें देवाचें उतर आमकां सांगता त्या उतरा प्रमाणे आमकां चलपाक ताणें आमकां सदां काल ताच्यो भासावणी दिलेल्यो आहा. जेन्ना आमी आतां तेचेर स्थिर रावतले त्याच वेळार ड्यूटोनॉमी 7:9 7:9 लास्ट स्क्रिप्चर घेऊया झालं. प्रेज गॉड. थँक्यू जीजस. 5:30 जाली. 5:30 म्हजो मोबायलूय भितर आहा. 5:30 5:25. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. God always protects his children for eternity after eternity. Praise the Lord. With his forever unwavering love. Unwavering. हालता दोलता तसलो न्ही. संपूर्णतायेन. कसलो? संपूर्णतायेन कसलो मोग? एक सायडीड. अनकंडिशनल. अनवेवरिंग. हालता दोलता तसलो न्ही. भिराती उद्देशी न्ही पूण सगल्या भिरातीचे वयर आमकां ताचो ताणें मोग दिलेलो आसा. प्रेज गॉड. Therefore know without any doubt and understand that the Lord your God, he is good, the faithful God who is keeping his covenant and his steadfast loving kindness to 1,000 generations with those who love him and keep his commandments. कितें दिलां आमकां? ताच्यो आज्ञा. वय ना. आज्ञा दिल्या. कित्याक दिल्या आमकां? Therefore know that दुबाव दवरिनासतना कसलेंच कांयच सकल वयर करिनासतना वेवरींग करिनासतना सत मानूंक जाय आमी. आमकां सत मानूंक आमकां ताणें आपलो कायदो दिलेलो आहा. सत मानूंकूच जाय आमी. कित्याक? And understand that the Lord your God, he is God. कितें तो आमचो देव. सर पदवेदार देव. सगलो वयलो देव. वय ना. सर पदवेदार देव आमचो ना. येवशिल्यान उलयतात तेवशिल्यान उलयना. सगल्यांक चायची भूक लागली. आतां आमी ब्रेक घेवया. स्वर्गीच्या बापा तुका दिनवासता. थँक्यू जीजस. फेथफूल गॉड. देव तो आनी विश्वासी. सद्भाव राती सतचो देव. हू इज किपिंग हीज कवनंट अँड हीज स्टेडफास्ट लविंग कायंडनेस. मोगाळ दयाळाय सगली ताची कृपा सगलें ताणें आमकां ताचें कशें फेथफुलनेस. फेथफूल 1,000 जनरेशन आतांच न्ही येतेले हजारांनी जनरेशनान सगले जण एकल्याक ताणें तोच मोग केला आनी ताचो मोग केदीच बदलचो ना आनी केदीच सकयल पडूंक दिवचो ना. जेन्ना आमी ताच्या मोगान ताचे उद्देशी तातूंत ताचे भितर रिगोन जेजू उद्देशी भितर रिगोन ताच्या उतरा प्रमाणे ताणें आमकां जशें भासयलां तें घेवन आमी त्यो भासावणे चलच्या उपरांत आनी ताचें सत मानून गेले म्हूण जायना. ताचें सत मानूंकूच जाय आमकां. जशें हांवें म्हज्या जिवितांत कितलें येतालें म्हाका ना. वयर सकयल वेव जातालो पूण हांवें स्थिर रावलो. हांवें ताका वादळाक उलयलो ताचे कडेन. जशें त्या भावाक सांगलेलें अशें हें हांवें सोमतें थिंगा हुकूम घालो ताका. वादळ शांत जालें आनी सोमतोच रिपोर्ट सुपर नॅचरल. तशें ताणें सांगलां आमकां. जनरेशन टू जनरेशन वीथ दोज हू लव हिम अँड कीप हीज कमांडमेंट्स. हांव ताचो मोग करतां. तो म्हजो मोग करता. ताचो मोग आनी म्हजो मोग एक.
जेन्ना ताचो मोग घेवन हांव चलतां ताणें जनरेशन आनी जनरेशन सगळीं ताका ताणें सुटका फावो केलेली आसा. आनी सदां काल तांचो मोग करून ताच्या मोगा उदेशी बोगसवणे उदेशी सासणाच्या सासना जण एकल्याक तो सदां काल व्हडली ताणें धाल घालून ते धाले खाला आमकां ताणें सुरक्षीत केलेली आसा, दवरलेली आसा. दवरतलो की दवरलेली आसा? प्रेज द लॉर्ड. मागीर आतां आमचो कायदो कितें? आतां आमी कितें करूंक जाय? ट्रस्ट, बिलीव. ओके, we have to be love one another, have to abide in him, and then believe that he is already with us, he loves us, and he has forgiven us. And Lord Jesus, in your name, whatever it may be, I bless this person, I love this person, and forgive this person. Through your forgiveness and your love, that unconditional love, I'm planting in this brother's life, sister's life, my family's life. And thank you, Jesus, for transforming and changing this person's and this family's life. In Jesus' mighty and glorious name of Jesus. Amen. Praise the Lord. This is your faithful prayers. And God answers only our faith-filled prayers. भावार्थ नासलेले मागणे आनी जेजूक आमी मानवलेली जायना. भावार्थ नासतना, भावार्थ ना, आमी ती व्हडी कही टुकू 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 खंय वचोन मागीर ती खंयच्या कोणच्या पडटा कोणाक खबर देखून ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. थँक यू जीजस. या चावेक. प्रेज गॉड. निमणे मागणे करुया. आर्गांचे मागणे, बरेपणाचे मागणे सगळें आमकां दिलां. आमी शिकल्या तुमकां मेवल्या, शिकोवन मेवल्या 2-3 दीस सगळीं जण. एक हांव उडोर एक कोण म्हाका आमकां एक म्हणटालो एकदम बरें मागणें सगळें प्रिचींग, एकदम प्रिचींग. सिस्टर म्हणटा एकदम प्रिचींग आनी सगळें हें करून म्हाका सांग, जण एकले आतां तुमी 3 दीस तुमी प्रिचिंगान जण एकल्या भावा कडल्यान आयकल्यात ते पवित्र आत्म्या उदेशी आशिर्वादीत प्रिचिंगांनी सगळें बोवर ते देण्या वयली न्ही, सगळीं सुपर नॅचरल प्रिचिंगां तुमच्या फायद्याची. वय. प्रेज गॉड. सो तशीच कंटिन्यू करात. देवाच्या उतरान रावात, देवाच्या जेजून रिगोन रावात, कंटिन्यू करात आनी हेरांकूय तुमी आशिर्वादीत जायात. प्रेज गॉड. तांच्या जिवितान उजवाड कोण आसा? खूब जाणां आसात. सगळीं प्रिचिंगां, सगळें एप्रिशिएट पळय. कितले जाण बाबा म्हणटाले बरी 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 एवरीडे आमकां सगळें बरें बरें गूड बरी बरी हे प्रिचिंगां सगळो पवित्र आत्मा दिता. आमी न्ही, सगळें ताचे उद्देशी, ताचें देणें सर्गीच्या बापान आमकां मोगान दिलेलें आहा तें आमचे उद्देशी तो तुमकां दिता आनी तुमचे कडेन उलयता रात दीस. आतां आमचो कायदो आमकां ताणें कमांडमेंट दिलेलो आहा, आज्ञा दिलेली आहा ताणें आमकां. तोंड उकडात, भावार्थान मागणें करात, दुसऱ्या पासत मागणें करात, बोगसवणें आनी मोगान चलात. जो म्हजो आनी हांवें तुका जेजू क्रिस्तान आमकां दिला मोग आनी बोगसवणें. चलतल्यात, सगळे कोत्तेल्यात. वय. कांयच ना, कोणाकूच ना. प्रेज गॉड. वय वो ना. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. दोळे बंद करुया. स्वर्गीच्या बापा तुका देण वाजता आर्गां दिता वाखाणटा. बापा तूं जावन आसा आमचो स्वर्गीचो देव. सगलो तो मोगाळ देव, तूं काकूत देव. सगलें तुवें आमची काकूत केलें आनी सासणाच्या सासना सगलें जण एकल्या भाव भयणांक तुवें तुज्या दर एक दीस दर प्रिचिंगान दर टिचिंगान सगलें तुवें ओपाऱ्यो दी. तुज्या पॅरेबल्सान तुवें आमकां प्रकाशनी दिताय आनी आमकां वाडयताय आनी आमकां शिकयताय आनी आमकां शिकोवन हेका लागून दिताय की आमी वचोन जी आमी शिकोवन घेतलेली आसा, फुकट देणें दिलेली आसा, तुजे कुरपेचे देणें, तुजे बोगसवण्याचे मोगाचें सगलें तुवें आमकां फुकट दिलाय. त्या खुर्सार खिळोवन आमी स्विकारता जेजू. तुका आमी स्विकारता. तुज्या त्या बोर त्या देण्या पासत जें आमकां तुवें दिलाय फुकट तें आमी जेजू आमकां यूज कर. तूं वापरूंक त्या संवसारांत खंय खंय वचोन तूं आमकां शिकय. पवित्र आत्म्या तूं आमकां दाखय. तूं हाड आमच्या मुखार. आमकां तूं चलय तुज्या उद्देशी. आमकां जाय थंय वचपाक आमी न्ही पूण तूं आमकां घेवन वेताय आनी तुजे उद्देशी जे खंयसर आमी वेता थिंगा व्हड व्हड मिलाग्री आनी तुज्यो मोहिमा मिलाग्री आनी सगल्यो सुटकावे थिंगासर तुजे उद्देशी आदी फुडें जाल्या म्हूण तुका हांव दिणवासता आर्गां दिता वाखाणटा. येत्या वेळार येत्या कांय दिसांनी फुडें आनी सगळे दीस आमचे तुवें बरे भाशेन दिलेले आहाय. तूं आमकां सदां काल खंय ना खंयसर जाय ती तुका बोर त्यो सुवाती उकटून तुवें आमकां थिंगासर तूं आमकां वापरताय आनी तुज्या उतरा उद्देशी तुज्या सत्या उद्देशी थिंगा जण एकले
सगळ्या संवसाराक सुट तांकां तुज्या स्वत्या उद्देशी आनी तुज्या उतरा उद्देशी आनी तुज्या जिवीत उद्देशी तांकां नवें जिवीत मेवता आनी तांच्या जिवितांत प्रकाशनी आनी सगळें तांच्या फायद्याक सगळें तांच्या जिवितांत तूं तांकां फावो केलें म्हूण तुका हांव दिनवासता आर्गां दिता वाखाणटा तुका हांव दिनवासता आर्गां दिता वाखाणटा हे आमचे सगळे टीम मेंबरां हिंगासर FIGCLM हिंगा पोंडा म्हापसा सगळ्या खंय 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 तांकां तुवें सगळे तुज्या बोवडत्या देण्यान आशिर्वादान केलाय तुवें आनी आशिर्वाद दिलाय आनी सदांकाल तूं तुज्या आसऱ्या खाला तूं तांकां आनी तांचे फॅमिलीक सांबाळताय आनी तूं तांकां वापरताय तूं तांकां सगळ्यांक वत्ताय आनी जाय थिंगासर तूं पवित्र आत्म्या उद्देशी आमकां जेजू आमकां थिंगासर दुसऱ्याच्या जिवितांत कितें आहा नाका जालेलें नाश जालेलें आहा थिंगा तांकां उजवाड फावो करपाक तूं आमकां चलयताय तुका हांव दिनवासता आर्गां दिता वाखाणटा हे सुवाती पासत आनी हे फॅमिली पासत ताचे फॅमिलीक हे जो आमचो ब्रदर मॅथ्यू आनी ताची सगळी फॅमिलीक ही सुवात ताणें आमकां फुकट दिलेली आसा तुज्या राज्यान वापरपाक जशीं आमी हिंगासर सगळीं आमी येवन आमकां देवाचें उतर येतात तशीं सगळ्या संवसाराची मनशां हिंगा येवन ही रितीर हिंगासर तूं आमकां आदार दिताय आनी सदांकाल आमकां तूं सगळें कितें जाय पळय तें तूं दिताय आमकां जेजू तुका हांव दिनवासता आर्गां दिता वाखाणटा हे सगळ्या युट्यूबार पळयताले फॅमिली पासत तांकां तुवें आशिर्वादीत केलाय तांकां हें जें उतर म्हज्या तोंडान सांग तांकां तांच्या फायद्याक आनी तांच्या बऱ्यापणाक आनी तांकां कसले प्रश्न कितें तांकां कसले दुयेंस बी आसले तातूंत सावन तुवें तुका सुटका फावो केलाय हांव तुका दिनवासता आर्गां दिता वाखाणटा हें मागणें भावार्थान तुजे उद्देशी म्हज्या सुर्गीच्या बापाच्या नांवान केलां आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक्यू